तुमी सवकास उस्वास सोडा, एक निराळ उस्वास सोडा, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. अर्गान जेजू, होगळाप जेजू. देव म्हणटा ह्या आदवेंताच्या काळार तुमी पोर आयकलें, कित्याक हांव सर्वीस पोर तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुका सांगता भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. म्हजें सांगता म्हणा, कित्याक हांव सर्वीस पोर, कित्याक हांव सर्वीस पोर तुजो देव, तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता, हांव तुजो उजवो, हांव तुका सांगता, हांव तुका सांगता, भिये नाका, भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो, हांव तुका, हांव तुका आदार दितलो. हांव तुका आदार दितलो. Beautiful words from the Bible, Isaiah chapter 41. देवाचें उतर म्हणटा, म्हज्या भावान आनी भयणीनो, हांव तुजो उजवो हात धरतलो. कोण म्हणी तुमच्या दाव्या कुशीन बसनात गी, थंय पयसा हात न्ही लागीं कोण म्हणी बसना जाल्यार तुमचो उजवो हात धरा पळय, तुमच्या दाव्या कुशीन बसलेल्यांचो उजवो हात धरा. उजव्या हातान उजवो हात धरूंक बंग जाता न्ही गी, देखून तुमच्या दाव्या हातान तांचो उजवो हात धरा, दाव्या हातान उजवो हात धरा, दाव्या हातान उजवो हात धरा. आतां तुमकां प्रॅक्टिकल कळटा, कित्याक म्हणल्यार देव तशें धरता, ताच्या दाव्या हातांत आमचो उजवो हात धरता. तो म्हणटा हांव तुजो देव, हांव तुजो उजवो हात धरता. तुमच्या दाव्या हातांत तुमचो आनी एकल्याचो तुमच्या दाव्या कुशीन बसलेल्याचो उजवो हात तुमी धरला. आतां उजवो हात फ्री आसा न्ही गे, तुमचो धरलेल्यांचो उजवो हात फ्री आसा. कित्याक फ्री आसा? आं, टू प्रोटेक्ट you. आमच्या भुरग्यांक आमी दाव्या हातान धरता, उजवो हात आमचो बलिश्ट आसता, उजवो हात आमचो बलिश्ट आसता. मस्त संगती आमकां उजव्या हातान मात करूंक जाता, एक आयुध उजव्या हातान धरूंक जाता, दाव्या हातान धरून आमकां काम करूंक जायना. हालेलुया. देव म्हणटा तुजो उजवो हात म्हज्या हांवें दाव्या हातान धरला आनी तुज्या म्हज्या उजव्या हातान तुका हांव धरता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ह्या आदवेंताच्या काळार that kind of protection we are experiencing from God. बायबलांत देवाचें उतर तूं म्हणटा हांव तुजो उजवो हात धरता, म्हज्या दाव्या हातान तुजो उजवो हात धरता, म्हजो दाव उजवो हात बलिश्ट आसा तुका राखूंक, तुका वेंगूंक, तुका पटलून धरूंक, तुका जाय जाल्यार तें दिवंक. आनी म्हणटा भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो. म्हणून म्हजें सांगता भिये नाका, हांव तुका आदार दितलो, हांव तुका आदार दितलो. बायबलांत 365 टायम्स भिये नाका, धैर्य सांडी नाका म्हणल्यार शब्द आसा काय. Fear not, do not be afraid. ते 365 कित्याक आसा सांगा? कित्याक हर एक दीस देव तुका म्हणटा भिये नाका म्हण. कित्याक हर एक दीस ताणें म्हणजें? Why God should say every day fear not? कित्याक? भावन आनी भयणीनो, आमचें ह्युमन नेचर सकाळीं उठ्ठना कितें जाता? भियेता. हर एक दीस तो कितलें सांगूं दी भिये नाका म्हणून. आज सकाळीं उठतना तुमकां कोणाक सगळ्यांक एक टेंशन म्हणजे ना गी, आज कितें जाता गी, कशें जाता गी. Every day we have fear. Our human nature is like that. आमचें मनशें सैम तशें. देखून देवान आमकां हर एक दीस म्हणजें भिये नाका, भिये नाका. We need assurance every day. Let us give a clap to God. व्हडल्यान you are giving clap to God almighty. Hallelujah, hallelujah. देखून हर एक दीस हांवें तुजो उजवो हात धरला, भिये नाका. These are the assurance, comfort, comfort my people. भुजय म्हज्या परजेक. आनी ह्या आयजाया 41 म्हणटा जाकोबा किरकोळ किड्या, इस्रायला हलके किडये. देव आमकां कशें आपयता गोत्ता गी? जाकोब म्हणल्यार कोण? You आनी मी. जाकोबा किरकोळ किड्या, इस्रायला हलके किडये. Why God should insult us in that way? देवान आमकां अशें खाल्यार इन्सल्ट करीजे, तूं किडो किडी. Why? Why God should compare us to त्या किडयेक कित्याक समान करीजे? आमी सकाळीं सुमार जाणां वॉकिंगाक येता. वॉकिंग येतना कितल्यो किडयो पांया आडयेन पडटात म्हणून आमकां कळना. कोटारल्यो पुरा पांयां आडये पडल्या मागीर ते कळटात. हय की न्ही? देवाच्या दृश्टीन आमी किडये बरीत किडी जाल्यारी तो म्हाका संरक्षण दिता. तो किडये कित्याक कंपेर करता म्हळ्यार किडयेक आनी किड्यांक फाटीचो गोनो ना, स्पायन म्हणचें ना तांकां. अशें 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 चलतात, नीट्ट चलना ती, नीट चलोवंक जायना तांकां. They do not have spine. Israel परजा आनी आमी देव आसूनी नातले बरी जाल्यार जियेता, फाटीचो गोनो नातले बरी आसा. So God compares us to that worms. आमी म्हणटा न्ही ताका फाटीचो गोनो ना म्हणून. देव आमकां तशेंच तापयता. Be strong, be strong. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. देखून आमी किडयो जावचें नाका. आमी पाटीचे गोना आसली घट विश्वासान घट आसली मनशां जाय जाय म्हणून आयजाया 41 सांगता. आनी एक म्हणटा देवाचें उतर म्हणटा, दुबळी आनी दळदिरी मनशां उदक सोदतात पूण एक तेंबो पर्यंत तांकां मेळना. आज आमी हांगा उदक सोदून आयल्या. देखून जशें नितळ उदका जरी एक मेरू अत्रेकता तशें आत्मो म्हजो तुका लालेता ए देवा. सांगाता म्हणया एक चरण. जशें नितळ उदका जरी एक मेरू अत्रेकता तशें आत्मो म्हजो तुका लालेता ए देवा. कळजान तावन जशें नितळ उदका जरी एक मेरू अत्रेकता तशें आत्मो म्हजो तुका लालेता ए देवा. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. म्हज्या भावन आनी भयणीनो, Isaiah chapter 41 is a beautiful chapter. आज घरा वचून तें आमी वाचूंक जाय. त्या चॅप्टरान अखेरीक तो म्हणटा, पाड पडलेल्या उंच जाग्यांनी हांव न्हंयो वाळयतलो आनी फालक्यांनी जरी पुटशें करतलो. हांव अरण्य एक तळें करतलो आनी सुकी भंयंत उदकाच्यो जरी फुटयतलो. म्हजें आत्मीक जिवीत सुकलां तर, म्हज्या आत्मीक जिविताच्यो जरयो सुकोन गेल्यात तर, म्हजें जिवीत मरुभुमी बरी जालां तर, ह्या आद्वेंताच्या काळार, ह्या क्रिसमसाच्या काळार देव म्हणटा तुज्या सुकोन गेल्या त्या आत्मीक जिवितान हांव जरी फुटयतलो. अरण्यांत हांव देवदार रूख लायतलो, तशेंच बाबूल मेंदी आनी जैतुनाचे रूख. करडे भंयत हांव सुरू सवें जुनिपर आनी पिनयाचे रूख लायतलो. म्हणटा देव म्हणटा विविध फळ दिवची मनशां बरी हांव करतलो तुमकां. जशें रूख फळ दिता तशें तुमी फळ दितल्यात. देखून आज आमी ह्या पवित्र तेंपलाक आयल्या. देवाक जावं महिमा. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज आमी हें देवाचें उतर नियाळटा आसतना आमकां जायत्यांक क्रिसमस म्हळ्यार कितें म्हणलें सारकें कितलें समजलां कळीत ना. Today is 1 hour. The best ever Christmas is the first Christmas. ताचे उपरांत ते बेस्ट क्रिसमस म्हणलें हे संवसारान ना. You may think, you may feel, oh हे वर्स क्रिसमस बरें जालें. तें आमच्या संवसारी नदरेंत मात्र. बरें डेकोरेशन, बरें कॉयर, बरी मुस्तायकी, बरो कुसवार, बरीं फ्रेंडां तुमगेर आयलीं, बरीं गिफ्टां तुका मेळ्ळीं. That's why is it the best Christmas? Is it the best Christmas? The best Christmas was the first Christmas. ताच्या उपरांत बेस्ट क्रिसमस म्हणून आमी खंयच्याक वलायजे म्हूण आमकां कळी जावना. देखून आज आमी थोडें देवाचें उतर नियाळया. बेस्ट क्रिसमस म्हळ्यार कितें म्हणल्यार समजोवया. ताचें पयलें एक गीत आसा, हें गीत तुमकां कळीत आसूंक पुरो, तुमी आयकलां जावंक पुरो. ಎನ್ನೇಸು ರಾಜನು ಬರುವ ಅಸಂಖ್ಯ ದೂತರೊಡನೆ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ. त्या बुकान येना, तुमी आयका, शब्द आयका आनी हें गीत आमी गावया. ಎನ್ನೇಸು ರಾಜನು ಬರುವ ಅಸಂಖ್ಯ ದೂತರೊಡನೆ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ. ताळयो बेटा संतोषान. ಎನ್ನೇಸು ರಾಜನು ಬರುವ ಅಸಂಖ್ಯ ದೂತರೊಡನೆ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ. ಎನ್ನೇಸು ರಾಜನು ಬರುವ ಅಸಂಖ್ಯ ದೂತರೊಡನೆ ಅಸಂಖ್ಯ ದೂತರೊಡನೆ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ. ಎನ್ನೇಸು ರಾಜನು ಬರುವ ಅಸಂಖ್ಯ ದೂತರೊಡನೆ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ. ಎನ್ನೇಸು ರಾಜನು ಬರುವ ಅಸಂಖ್ಯ ದೂತರೊಡನೆ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ. ಬಾನಲ್ಲಿ ಬೆಳಕು ಬೆಳಗಿ ಬಾನಲ್ಲಿ ಮಿಂಚು ಮಿನುಗಿ ಬಾನಲ್ಲಿ ಬೆಳಕು ಬೆಳಗಿ ಬಾನಲ್ಲಿ ಮಿಂಚು ಮಿನುಗಿ ಮೇಘಗಳೊಡನೆ ಇಳಿದು ಮೇಘದೂತರೊಡನೆ ಬರುವ. ಮೇಘಗಳೊಡನೆ ಇಳಿದು ಮೇಘದೂತರೊಡನೆ ಬರುವ. ಎನ್ನೇಸು ರಾಜನು ನೇಸು ರಾಜನು ಬರುವ ಅಸಂಖ್ಯ ದೂತರೊಡನೆ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ. ಕರ್ತಾನು ಬರುವ ದಿನವು ಭಕ್ತರಿಗೆ ತುಂಬ ಆನಂದ. ಕರ್ತಾನು ಬರುವ ದಿನವು ಭಕ್ತರಿಗೆ ತುಂಬ ಆನಂದ. ಯಾರ್ಯಾರು ಸಿದ್ಧರಾಗಿಲ್ಲವೋ ಆ ದಿನವು ತುಂಬ ದುಃಖಕರವು. ಯಾರ್ಯಾರು ಸಿದ್ಧರಾಗಿಲ್ಲವೋ ಆ ದಿನವು ತುಂಬ ದುಃಖಕರವು. ಎನ್ನೇಸು ಎನ್ನೇಸು ರಾಜನು ಬರುವ ಅಸಂಖ್ಯ ದೂತರೊಡನೆ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ. ಎನ್ನೇಸು ಎನ್ನೇಸು ರಾಜನು ಬರುವ ಅಸಂಖ್ಯ ದೂತರೊಡನೆ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ. ಕರ್ತನು ಬೇಗನೆ ಬರುವ ನ್ಯಾಯ ತೀರ್ಪು ನಮಗೆ ಕೊಡುವ. ಬರುವ, ನ್ಯಾಯ ತೀರ್ಪು ನಮಗೆ ಕೊಡುವ. ಅವರವರ ನಡತೆಯ ನೋಡಿ ಸ್ವಾಮಿ ಫಲವು ನಮಗೆ ಕೊಡುವ. ಅವರವರ ನಡತೆಯ ನೋಡಿ ಸ್ವಾಮಿ ಫಲವು ನಮಗೆ ಕೊಡುವ. ಸುರಾಜನು ಬರುವ, ಅಸಂಖ್ಯ ದೂತರೊಡನೆ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ. ಸುರಾಜನು, ಸುರಾಜನು ಬರುವ, ಅಸಂಖ್ಯ ದೂತರೊಡನೆ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ. ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ, ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ. Hallelujah, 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 hallelujah. महिमा तुका, वंदन तुका, राया परत येवच्या राया, आज तुजी स्तुती करूंक आमी हांगासर आयल्या. आमचे मोत उजवाडाय, गिन्यानाक जाणवाय. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ದೂತರೊಡನೆ ನನ್ನನ್ನು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಾಜನಾಗಿ ಬರುವ. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. मगाळ भावन आनी भयणीनो, दानियलाच्या पुस्तकान दानियलान देवाची केदळा स्तुती केली. तुमचो बायबल काडा. मगाळ भावन आनी भयणीनो, दानियल तांकां बंदेडेंत व्हेल्लें रायान आनी थंयसर डेरियस म्हणलो राय आसलो. डेरियस ताणें सगलो ताचो राज्य कितें म्हणल्यार 120 विभाग केल्लो. 120 आमचो देश कशें राज्य राज्य विंगड केला तशें 120 विंगड केल्लो. 120 120 120 जणांक जबाबदारी दिली. ते पुरा डेरियसाच्या कुळयेचे, जुदेव न्ही. पूण इस्रायला तावन बंदडेंत व्हेल्ले 4 जण तरणाटे आशिल्ले, दानियल आनी कोण, शाद्रक, मेशेद, अबेदनगो. आतां दानियलाक देवा सोतमताचें तें आसता डेरियस राया कळ्ळें. देखून ह्या 120 जणांचेर दानियलाक अधिकारी नेमलो. तुका जानवाय आसा मनीस तूं. देखून हे 120 जण कितें केलें म्हळ्यार, अरे एका फॉरेन घरान एका जुदेवान आमचेर राजवटकी चलयची, ताका कशें आमी काबार करीचे. देखून डेरियस राया कडेन गेले आनी म्हणाले, डेरियस राया कडेन गेले आनी म्हणाले, डेरियस राया एक आज्ञा तुवें धाडिल्ली. कसली म्हळ्यार रायाक सून दुसरो कोणीय देवाक आराधन करता तर तांकां सिंहाच्या धोलींत गली जाय. दाविदाक गोत्त आसलें रायाची आज्ञा कितें. रायान सिग्नेचर गेल्ली, मोर गेल्ली. रायान Daniel 6:11, Daniel 6:11, page number 1618, दुसरा बायबल 1618. रायान आज्ञापत्राचेर सही केल्या म्हणून दानियलाक कळीत आसलें जाल्यार तो आपल्या घरा गेलो. ताच्या घराच्या वयल्या कुडाची जनालां उक्ती आसलीं आनी ताणें आपल्या दिंबयेचेर पडून आपले सवये प्रमाणे दिसाक 3 पटी आपल्या देवा लागीं प्रार्थना केलें आनी ताची स्तुती केली. ताची वट्ट म्हणा ताची तागत आसलें, हांवें आराधन केल्यार, रायाक न्ही म्हज्या देवाक आराधन केल्यार म्हाका सिंहाच्या दोलींत घालतात, गुडान घालतात म्हूण ताका कळीत आसलें. कळीत आसल्यार ताणें कितें केलें? तीन पटी देवाचें आराधन केलें आनी देवाची स्तुती केली. हें पळयल्ल्या 120 जाणांनी ताका धरलें आनी सिंहाच्या दोलींत घालें. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sometime God works in style. थोडे पटी देव कितें करता म्हळ्यार विचित्र सगळे सक्तेन काम करता, सदांय काम करता तो. थोडे पटी देव 1000 दुतांक सांगलें, वसा दानियल आसल्या त्या गुडांतल्या सगळ्या सिंहाचें तोंड धांपा. राया गोत्त आसल्या हाच्या पयलीं जायते जाणांक ताणें घालां थंयसर, हाडां मात्र उरल्यान थंयसर, गटगट हाडां. रायाक सगळी रात न्हीद येवना. आनी दुसरे दीस सकाळीं उठून 6:20 सकाळीं फुडें दीस उदेवच्या वेळार राय उठलो आनी तुर्तान शिंवाचे दोलीशी गेलो. दोलीशी पावतो आसतना आकांतान बरोवन बोब मारली, दानियल जिव्या देवाच्या सेवका, दानियल जिवा देवाच्या सेवका, तूं विश्वासीपणान सेवा करताय त्या देवाच्या तुका शिंवाच्या पासांतलो निवारूंक जाला. हांगा एक उतर आसा, दानियला जिवा देवाच्या सेवका. एक्चुअली दानियल कोणाचो सेवक? डेरियस रायाचो सेवक. ताणें म्हणजें आसलें, दानियला म्हज्या सेवका. राया गोत्त आसलें, दाया गोत्त आसलें, म्हज्या सेवा करच्या की चड तो कोणाचो सेवा करता? जिव्या देवाचो सेवा करता. देखून तो म्हणटा, दानियला जिव्या देवाच्या सेवका, तुज्या देवान सिंहाच्या तोंडांतलें तुका राखलें गी. Many people are, you are working in some offices. Brother, do your neighbours know that you are a servant of God? तुज्या शेजाऱ्याच्यांक तूं गोत्ता आसा की तूं जिव्या देवाचो सेवक म्हणून? दानियलाच्या राया गोत्ता आसलें, हो म्हजी सेवा करता की चड देवाची सेवा करता, देखून ताच्या देवाक तो भियेल्लो. सगळो संवसाराचो लोक डेरियसाची पुजा करता, पूण म्हजो हो सेवक तो म्हजो सेवकाच्या की पयलें तो देवाचो सेवक. एक ताळयो दिया मोगाळ भावन आनी भयणीनो. देखून when you worship God, he will deliver you, he will deliver you. आनी एक एग्जाम्पल तुमकां दिता, निर्गमन चॅप्टर 11, निर्गमन चॅप्टर 11. वर्स 7. सर्वीस पोर इजिप्त घरा आनी इस्रायलता मदें भेद करता म्हूण तुमकां कळी जावचे खातीर इस्रायलता विरोध एक सुने लागून भोंगचें ना. This is the word of God. मैजेक देव म्हणटा, मैजेक देव म्हणटा, मैजे वस तुजे सगळे परजेक 6 लाख दादले मात्र, 6 लाख दादले मात्र, 6 लाख स्त्रियो, 6 लाख भुरगीं, तितलींच लाख मन जाती, एकली मन जाती तुमी पसली उरची ना थंयसर, तुमी सगळीं भायर येतलीं. तुमकां मनशांक जावं दी, जानवरांक जावं दी, पळोवन तुमचे विरोध एक सुने सयत, एक सुने सयत भोंगचें ना. Read it again, read it again. Service for Egypt घर आनी इस्रायला मदें भेद करता म्हूण तुमकां कळीत जावचे खातीर इस्रायलाचो विरोध एक सुने लेगून भोंगचें ना, जावं एका मनशा विरोध, जावं एके मनजाती विरोध. If you worship God, एक सुने सयत तुमकां भोंवकी ना. Praise the Lord, praise the Lord. This is the word of God. देवान ती कुणां दिली. देखून when you worship God, जेन्ना जेन्ना तूं देवाची स्तुती करताय, तूं त्या परमोन देवाची स्तुती करताय म्हूण चिंतून स्तुती कर. सगळी तुजी सकत वापर. Praise the Lord, hallelujah, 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 hallelujah. You remember this word. एक सुने सयत तुका भोंवकी ना. सिंवा सयत ताजें तोंड दमता, just because you are a servant of most high God. Show to the world, show before your boss that I am a servant of most high God, most high God. Praise the Lord, praise the Lord. देखून ताची आमी स्तुती करची मोगाळ भावन आनी भयण, ताची आमी स्तुती करची. देखून आमचो देव वर्तो देव. आमी हे आदवेंताच्या काळार म्हूण आसा. हांवें म्हळें, the first best Christmas is the first Christmas. ताचे उपरांत बेस्ट क्रिसमस म्हणलें कितलें आमकां कळीत ना. But today we'll reflect on the word of God. Richard Armstrong, Richard Armstrong म्हणचो एक व्यक्ती एक बूक बरयता आनी एका व्यक्ती विशीं बरयता. ताच्या बुकाचें नांव make your life worthwhile, make your life worthwhile. त्या बुकांत एका व्यक्तीची काणी बरयता. तो व्यक्ती भारी लजेस्ट तरणाटो आसतना एका चलयेचो तो मोग करतालो, पूण ताका धैर्य ना वचून घरा वचून सांगूंक, वो मुखार मुखार वचून मेळोंक I love you म्हणून ताका धैर्य ना. देखून तो कालें करता, हर एक दीस कामाक येतना लेटर बरयता आनी त्या चलयेच्या घरा भितर घालता, घरा भितर घालता. ही कितले पटी जालें गोता, कितले वर्सां गोता गी, एक दोन वर्सां न्ही, 42 years he wrote letters. How many letters? 2184, 2184. आतां प्राय कितली गोता गी ताका? 74 जाल्यारय बरयता कागद. त्या स्त्रियेच्यान जाप येना, हा म्हणलें कितेंच ना. एक दीस 74 वर्सांचे प्रायर तो मनीस गेलो आनी सगळें ताणें धैर्य एकठांयलें आनी म्हळें ताच्या दारार गेलो, ताच्या दारा तिच्या दारार गेलो आनी म्हणालो I love you. इतलो तेंप लागलो गे तुका I to love you. 74 वर्सांचे प्रायर तांकां काजर जालें. विचित्र न्हय गी, संवसारार तुमी आयकूंक ना असलें एक लाव, बट संवसारार जालां तशें, संवसारार जालां तशें. ताच्या की वर्तो लाव कोणसो म्हळ्यार, मोग कोणसो म्हळ्यार, देवान आमकां 4000 वर्सां आदींच सुरू केला लव लेटर बरोवन, हांव तुजो मोग करता, हांव तुजो मोग करता, हांव तुजो मोग करता म्हणून. पूण आमी जाप दिवंकूच ना. देखून देव कितें केलें म्हळ्यार आमच्या दारारच आयलो, आमच्या बागलाकच आयलो. That is Christmas, that is Christmas. So all humanity was waiting from eternity God to open the heaven and come to your door. Because my friends, आमच्या सक्तेन आमकां सर्गाक वचूंक जायना. However you try, we cannot go. Brother, is it possible? Ma'am, is it possible to go to heaven? No, by our own. God can come down. देवाक सकला येवंक जाता, आमकां वयर वचूंक जायना. देखून देवान चिंतलें आमच्या घरा बागलाक या, देखून आमच्या दारा बागलार उबो रावलो. पूण जायत्यांनी अजून दार उक्तें करूं ना. देखून ह्या बायबलाच्या अकरेच्या पत्रान अध्याय 3 म्हणटा, हांव तुज्या दारा भायर रावन कितें करता? दार उक्तें करता. दार बडयत येत आसा, उक्तें केल्यार when you open the door, that is a Christmas. Don't think Christmas म्हळ्यार गर्दनाचो गोटो, क्रिसमस म्हळ्यार नेकेत्र, क्रिसमस म्हळ्यार नवें dress. Nothing. A joyful heart is a continual Christmas. It is not just on December 25th. December 25th मात्र क्रिसमस न्ही. A joyful heart, a संतोष भरीत काळीज, continual Christmas. That is what God expects from us. तें आमकां देव, आमच्या देव आमचे तावन तें आशेता. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. देखून क्रिसमस कोणाक? Everybody say happy Christmas, happy Christmas, happy Christmas. Christmas कोणाक बाय? देखून हें गीत कोणें घडलां गी ताका जावं देवाक, ताका आज हांव देवाक अर्गां दिता ताचे पासत. आमी म्हणया, ये ये जेजू आमच्या सोम्या सोडय आमकां. पातक्या धनी. इनफ. सोडय आमकां. फादर क्रिसमस आनी पातक काल्याक सांगात हाडटाय. You may ask me, why are reminding of our sin? जर तर तूं पातकी म्हणून वळखनाय, जर तर तुजे थंय पातक आसा, म्हाका एका सोडवणदाराची गरज आसा म्हणून वळखनाटल्यार तुका क्रिसमसाची गरज ना. तो गरजच ना क्रिसमस. हांव आयला पातक्यांक आपोवंक, भाग्यवंतांक न्ही. The first Christmas was that. The first Christmas was that. Christianity began with the cross, not with the Christmas. क्रिस्तांवपण आराम जाल्लें खुर्सा वरवीं. देखून हांगा बाळोक जिजू ना, गर्दनाचो गोटो ना, हांगा खुरीस आसा. ते मागीर गर्दना गोटो करूंक सुरू केलें संप्रांतीस आसिसीन. हांव एका काल आंगडी गेल्लो, शॉपाक गेल्लो. आमच्या ब्रदर्सांनी आमकां थोडीं ग्रिटींग कार्डां जाय म्हणलें. हांव ती हाडूंक म्हूण गेलो. ग्रिटींग कार्डां आसात थंय, एका कार्डान ती जेजुना, मोरिना, जुजेना, उरलें पुरो आसा. कितें आसा ह्या संवसाराचें सगळें आहा. क्रिसमस कार्ड आसात, क्रिसमस ट्री आसा, सांता क्लॉस आसा, मागीर गिफ्टां आसात, नेकेत्र आसा. That is nothing Christmas. Christmas न्ही न्ही तें. देखून not a single card हांवें व्हेलें. म्हाका कान मोन येवना. आजकाल कितें जाता म्हळ्यार, I may be exaggerating, व्हडलें काजाराचें हॉल पळयात तुमी. तांचो कुमगाराचें फंक्शन आसता, काजाराचें फंक्शन आसता वा काराराचें फंक्शन आसता. थंय संतोश आमच्या खातीर कॉन्फ्रेटरी तें पडटाना पडटा बरें कन्न आनी सगळें विस्तारता. मागीर एक एक मस्त कलर कलर पेपरां उपचे तसले एक पुटयतात, ताका कालें म्हणटात, म्हाका कळीत ना. तें उपता. हॉलांत आली पुरो भुरगीं धांवन येतात. ती कितें करतात, कॉन्फ्रेटरी विंचतात, ती पेपरां खेळटात. त्या धाकट्या भुरग्या कडेन विचार, त्या धाकट्या भुरग्या कडेन विचारया, बाबा आज कोणाचें बर्थडे? म्हाका गोत्त ना. आज कोणाचें काजर? म्हाका गोत्त ना. तांकां काजरय पडोवन वचूं ना, कोणाचो बर्थडे पडोवन वचूं ना, कोणाचो जुबलवी पडोवन वचूं. They are busy with पुग्गा, balloon. Don't you think our Christmas is like that today? तुमकां बघा गे आमचें क्रिसमस तेंच म्हणून. लुई पाश्च ताच्या म्हाताऱ्या प्रायेर ताणें जायतीं संशोधनां केल्लीं. ती संशोधनां कितलीं म्हूण तुमकां कळीत आसा. एका तरणाट्यान एका पत्रकर्त्यान विचारलें, Louis Pasteur, now tell me, because ताचे कडेन बायबल केदाळय आसतलो ताच्या मेजार, तो बायबल वाचतलो, पयन करतनाय वाचतलो. लुई पाश्च हातान कोंती आसतलें. ह्या सगळ्या संशोधना पैकी आज आमच्या घरांनी फ्रिज आसा तर ते ताणें संशोधन केल्लें. जायतीं वखदां ताणें संशोधन केल्लीं. Which is the best संशोधन तूं सांग म्हाका, लुई पाश्चर, सांग म्हाका तुजें बेस्ट संशोधन खंयचें ह्या सगळ्या संशोधना पैकी? तो म्हणालो, सगळ्या संशोधना पैकी बेस्ट संशोधन म्हळ्यार I am a greatest sinner in this world and I need Jesus as my saviour. हांव एक महापतकी ह्या संवसारांत आनी म्हाका जेजूची गरज आसा. That is the greatest invention that I have made म्हणालो. भावन आनी भयणीनो, Christmas is for sinners. जर तुका हें भोगना, ते क्रिसमसाच्या पयलें म्हाका कुमसार जायचें म्हूण भोगना, तुका सोडून धरची गरज ना. देखून ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दवरचें. During the time of Christmas, the first word came from the mouth of the angel is, ताका जेजू म्हूण नांव दवरचें, तो सगळ्या मनशा कुळाक आपल्या पातकांतले सोडयतलो. देखून we are busy with कुसवार, card, नेकेत्र, गर्दना गोटो. थोड्यांच्या घरांनी कितल्या मोलाची क्रिसमस ट्री आगोता. That is nothing to do with Christmas. कितल्या मोलाची? 5,000ची, 10,000ची. Every day you, every month, every year Christmas जाल्यार काडटा भितर दवरता, काडटा भितर दवरता. जर तर तांतू आमकां संतोश मेळटा तर, हे सगळ्या संवसार केल्ल्यान संतोश मेळटा तर, हांव एक गजाल तुमकां सांगता, तो सोलोमन राय 1000 चेडवां कडेन काजर जातो ना. Will he be happy? Imagine, he wanted to be happy, that's why he married 1000 women, 1000. तो आतां सगळ्यांचो बर्थडे केलो जाल्यार कशें उडास दवरतलो की गोत्तू ना, काजर असो दीस कशें उडास दवरतलो की आमकां गोत्तू ना. तितलो बुदवंत मनीस. सो आमकां ह्या क्रिसमसाच्या वेळार आमी कितें भायलें आचरण करता, आमकां संतोश दिता की म्हाका कळीत ना. बट फर्स्ट एक्सेप्ट, मानून घे हांव एक महापातकी, म्हाका ताजी गरज आसा, देखून तो संवसाराक आयला. ये सोम्या आमच्या सोम्या आमच्या ये सोम्या थोडय आमकां पातक्यांक धनया. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, फर्स्ट क्रिसमस, क्रिसमस पातक्यां. देखून क्रिसमस म्हळ्यार कितें तें जायते जाणांक आमकां समजना. क्रिसमस 2000 वर्सां पयलें कितें कितें जायचें आशिल्लें, ताचें पयलें कितें जावना. तुमी कितें म्हणटात हें जायते जाणां समजना. I will tell you one small story. Are you feeling bore? ना न्ही, आयकतात न्ही, न्हीद येना न्ही? ओके. एकली आमची क्रिस्तांव चली एका आक्रिस्तांवा कडेन, लेक हिंदू वा मुस्लीम म्हाका कळीत ना, आक्रिस्तांवा कडेन काजर जाली. ह्या दिसांनी मस्त जाता तशें. आक्रिस्तांवा कडेन काजर जाली. काजर जाता म्हणसर सगळें बरें आशिल्लें. काजर जाल्ल्या मागीर त्या दादल्यान म्हळें, आजतोन इगर्जिकेचें बंद, मिसाकेचें बंद, म्हजो धर्म पाळ तूं. तिका कांय भोगलें ना सुरे सुरवेक. पूण क्रिसमसाचो दीस आयलो. ती जनावरांच्यान पळयता, तिच्या वाड्यांतलीं पुरा रातींच्या मिसाक येतात. गोवा कडेन वचून म्हणटा, हांवूय मिसाक येता, हांवूय येता मिसाक. आज कालें आसा, आज क्रिसमस. क्रिसमस म्हळ्यार कालें, क्रिसमस म्हळ्यार देव मनीस जाल्लो. तो आसलो ये बे देव काय मनीस जाल्लो आसा गी. तिणें कितें म्हणचें, ती वगत रावली. तिका एक्सप्लेन करूंक तिका कळना. वचो नाका, आयकचें पडलें. हिंवसो दीस आतां ह्या दिसांनी बार येवंक खाता सकाळीं न्ही गी, जायते येवंक खाता आमकां. मोगाचें हिंवचे दीस ताच्या घरा बगलार एक व्हडलो आंब्याचो रूख आसलो, तातूंत व्हडलो एक गीद बसलो. इतलें जोर वारें आयलें की त्या वाऱ्याक फांटो समेत गीद घरा मुखार पडलो टाप्प करून. आतां ती स्त्री वगत न्हिदल्या तिच्या इतल्याक. घोव बसला भायर आनी पळयता गीद व्हडलो, रगत येता, पाकोटो मोडला आनी तो बोबाट घालता हेल्प हेल्प म्हणून. हाका बिरमत दिसली गिदाची आनी वचून आपोडया आनी भितर आनी दवरया. ताका म्हणटना तो तो बोबाट घालता आनी धांवता, पयस धांवता, पयस धांवता. वो लागीं आयले तो पयस धांवता, तो गायल्लो पाकोटो कानून रगत सगळ्यांनी. इल्लें उदक कोण दवरता तो आपोडयना, इल्लें कान दवरता तो गन्यंत करिना. निमाणी कितें करता म्हळ्यार तो ब्रावन कलरचो गीद गॉडरेजीन सोदता तसल्यान ती एक मुस्तायकी आसली ताचे कडेन. बरी कर मुस्तायकी घालता पाकट्या बरी अशें इल्लें पाकटे हालिल्ले बरी बग्गोवन बग्गोवन तकसोवन तकसोवन सुकण्या बरीत त्या गिदा कडेन गेलो. गीद पयसतान पळयता, हां हो कांय म्हजे बरीत आसा इल्लो, म्हजोच आवाज आसा. आतां गीद भियेलो ना, गीद भियेलो ना, गीद वगत रावलो. ताणें ताका आपडलें, ताणें आपडूंक सोडलें, ताका इल्लें उदक बरयलें, तो उदक पियेलो, ताका इल्लें कान दिलें, ताणें कान केलें, तसो गाय बांदलो आनी ताका घरा भितर दवरलो. गिदा लागीं बसलो तो, ताच्या बायलेक ताणें आपयलें, बायांगे आतां म्हाका समजलें देव मनीस जालो म्हळ्यार कित्याक, पूण तुमी साकोस. गिदाक गिदाची भास समजता. जर तर म्हजो देव पोरण्या चोल्यांतलो देव सर्वेस्पोर दळबाराचो देव अशें म्हणटा, तशेंच जालो तो दळबारांचो देव, व्हडलो देव, वैभवी देव, तो झुजांत जैतवंत देव, तो महापराक्रमी देव, तो एक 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 हजार लोकांक जिविशी मारतालो तो देव, तो उजो धाडतालो देव, तो लोक भियेतालो ताका पळोवन, ताचे लागीं वचून ताका भियेत बेन दिसतालें, दर्यो दोन वांटे करतालो देव तो. पूण आतां तो देव चिंता एक व्हडलें वैभवी रूप घेवन दोंगरार रावल्यार मनीस म्हजे कडेन येवचो ना, देखून देव मनीस जालो, आमचेच भशेन, आमचेंच स्वरूप, आमचेंच मुखामळ, आनी देखून आमचे सांगाता तो चल्लो. Hallelujah, hallelujah. That is Christmas. तें क्रिसमस मोगाळ भावन आनी भयणीनो, ही गजाल तुमकां सांगता ब्रादर, जर तर हांव मनीस आसा, म्हाका देव म्हणटा आनी मुखार तुवें तुका एक रूप दिता हांव एका बऱ्या फायद्या खातीर, तूं एका गाये बरीच आसा दी, will you be ready? हा, बी रेडी? जेजू क्रिस्त शब्द आसलो, देवा बरी आत्म्यान आसलो तो. देव म्हणटा आसता हांव तुका हांव मनशाचें रूप दिता, for eternity you have to be like a human being. Is it okay? सस्नाच्या सस्नाक तुवें मनशा बरीत आसा जाय. That's why God became embryo. देव ल्हान पिंपरें जालें. You can imagine a baby becoming God. You cannot imagine God becoming baby, my friends. आमकां एक चिंतूंक जाता, एक भुरगो आसलो वाडून देव जावचें, एक चिंती येता आमकां, पूण देवान भुरगें जावचें आमकां चिंतूंक जायना. क्रिसमस म्हळ्यार तें तुजेंच मास. त्या देवाक तो अज्ञान आसलो, बाप पूत पवित्र आत्मो तांकां कूड नातिल्ली, पूण क्रिसमसाच्या टायमार देव कितें जालो म्हळ्यार म्हजे बरी तो मनीस जालो. त्या टायमाक मात्र न्ही, not just for 33 years, he has to be in body for eternity, for you and for me, for every mass. हर एक कोटी मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना ते मनशाचे कुडींत आसा, आमी ताका आपोड येत. देखून तो म्हणटा आमी आमच्या सात्नीक देवाक आमी पळयलो आमच्या दोळ्यांनी, आमी ताका आपोडलो. God became man for you and for me. Hallelujah, hallelujah. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू. तें क्रिसमस. क्रिसमस म्हळ्यार तें. आमकां जायते फावटी क्रिसमस म्हणटना हेंच उडास येता, नखेत्रां, बलून, क्रिसमस ट्री. तुजे खातीर तुवें जियोवचें केवल 70-80 वर्सां, पूण ताणें ह्या त्याच कुडींत सगळे संवसार आसा पर्यंत आसूंक जाय. That's why God took time. साम पावलूक एकच उतर कळीत आसलें क्रिसमसा विशीं, खंयचें एकच उतर म्हणटा तो सगळे. साम पावलो क्रिसमस म्हळ्यार दुसरें कितेंच ना, एकच उतर. खंयचें तें? हा, तें उतर आसा गलेशियन्स चॅप्टर 4. वेळ काळ भरती जाताना देवान आपल्या पुताक धाडलो, तो एक स्त्रिये वरवीं जल्मलो. Finished. For him Christmas is only that much. वेळ काळ भरती जाताना, isn't it ma'am, isn't it? वाचतात गी एक फावटी तो खंय क्रिसमसा विशीं बरयना. Christmas is not important for him. वाचा. पूण नेमलेलो काळ भरती जातच, नेमलेलो काळ भरती जातच, देवान आपल्या पुताक धाडलो. देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्रिये थावन तो एका जल्मालो. स्त्रियेतावन जल्मलो. Finished. That is Christmas, enough for you. आमकां तितलें पुरो. ताका गोत्त आशिल्लें, हे 2000 वर्सां वेता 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 मुखार मुखार वेताना हे लोक कितें करतले, हे बायलो पुरो नाटक करतले, आंतरीक जावन देव मनीस जाले विसरतले. गोत्तू नागी ताका सांव पावलो कळीत नागी जेजू कसो जल्मलो. ताका बरोवंक जाता नागी एक चॅप्टर? कित्याक तो बरयना? आमचें आडंबर ताका कळीत आसा. तुमकां आडंबर कळीत आसा. क्रिसमसा दिसा पळया तुमी, तुमीच पळया, तुमच्या दोळ्यांनी पळया. फुलटन जेशन एक उतर म्हणटा, देव ह्या संवसाराक फाटल्या बागल्यान आयलो. आमी ल्हान आसतना आमकां सगळ्यांच्या घरा दुबळी काय आसली. कोणी ग्रेस्त नातली, थोड्यांच्या घरा इल्लें आशिल्लें, कोण ना. आतां आमी घराक आंगडीक तावन सामान हाडून येतना अर्दो किलो च्या पिठो, 5 किलो साकर एकच पटी हाडूंची तांक आसा आमकां. पयलें तशें नातलें. म्हाका उडास आसा, 100 ग्राम च्या पिठो, अर्दो किलो, वय गी न्ही? तुमच्या घरांनी तशेंच आसलें गी ना? अवचित्त पाद्र्या आयलो, एक कोण सैरो आयलो, आमची पाटल्या बागल्यान आमची माय धांवडायताली, वसरे पुता. खंय धांवडायताली म्हळ्यार शेजारा थोडे वेळ तांच्या घराय आसनाटले पाप. वसरे पुता, इल्ली साकर, च्या पिठो हाडलें. ते फाटले बागला आसलें ताका आमची मर्याद राखूंक, वय की न्ही? आमी फाटल्या बागल्यान कितें करता आमकां कळनाटलें. आमकां गेस्टाक बसयताले आमी. देव ह्या संवसारा फाटल्या बागल्यान आयिल्ले बरी आयिल्लो कोणाक कळोना. आज आमचे क्रिसमस सगळ्यांक कळटा. त्या दीस first Christmas is the best Christmas. Why you know? God came to this earth from the back doors. Hallelujah, hallelujah. हो सगळो संवसार फुलां झाडांनी, रंगरंगाळ कोल्यांनी पांगरल्लो देव विंगो आयलो, विंगोत आयलो. ह्या संवसारांत सुर्याक, चंद्राक, नेकेत्राक उजवाड दिल्लो देव काळोखांत आयलो. That was the first Christmas. देखून सांव पावल म्हणटा, वेळ काळ भरती जातना. वेळ काळ भरती जातना म्हळ्यार खंयचो खंयचो वेळ मोगाचें न्हू? देवाक एक कॅलेंडर आसा. That is eternal calendar, eternal calendar. Eternal calendar कित्याक म्हळ्यार देवान एक प्रॉमीस केल्लें. आदाव आनी येव तांणी पातक केल्ल्या उपरांत म्हणलें, तुमी हें फळ खाशात जाल्यार मरतल्यात. वय गी? हॅलो, मरतल्यात म्हणलें न्ही गी? ती मेली गी? मरोना न्ही गी? पूण आत्मीक रितीन ती मेली. तें फळ केल्ले उपरांत आदाव 900 वर्सां जियेलो, पूण त्या कुडींत आत्मीक जीव नातलो. ಒಟ್ಟು आदाव कितले वर्सां जियेलो? 930, 930 years आदाव जियेलो. ताका मस्त भुरगीं जालीं मागीर. पूण ते इमॅजीन, 30 वर्साचे प्रायर तरणाटो आसतना तें फळ केलें म्हूण चिंतया. मागीर 900 वर्सां जियेलो. देवान कितें सांगलें म्हळ्यार उत्पत्ती ग्रंथ चॅप्टर 3 वर्स 15त, तुजे मदें सर्पाक, तुजे मदें आनी, उत्पत्ती 3:15, please read. तुजे मदें आनी ते स्त्रिये मदें हांव द्वेश उपजायतलो. तिची संतत तुजी तकली चेंचतली आनी तूं तिचे कोटेक खोंस मारतलो. Isn't it? Read it, read it, exactly, read it. तुजे आनी स्त्रिये मदें, तुजे आनी स्त्रिये मदें, तुजे संतती आनी तिचे संतती आनी तुजे मदें संतती आनी तिचे संतती मदें दुस्मानकाय हांव घालतलो घालतलो आनी तिची संतत आनी तिची संतत तुजें मस्तक चेंचतली तुजें मस्तक चेंचतली आनी तूं तिचे खोटे खोंच मारतलोय. तूं तिचे कोटेक खोंस. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Raise your hand, say hallelujah. Hallelujah. This is the first gospel. आमकां चार गॉस्पल आसात न्ही, चार वांजेल आसात न्ही. पंचवो वा फस्ट तांतले फस्ट वांजेल कोणसो म्हळ्यार तो प्रोटो इव्हँजेलियम. देवान पयिल्लें सांगलें तिचे संतती मदें आनी तुजे संतती मदें हांव दुस्मानकाय घालतलो, तिची संतत तुजी तकली चेंचतली. तशें म्हळ्यार कितें, मारेकार मार तुका दितली तिची संतत, तूं तिचे कोटे कोंस मारतलोय. म्हळ्यार कोटेक कोंस मारतलो म्हळ्यार ताका इल्ले कश्ट आसतले. आतां आमच्या कोटेक जीवदाडीन वा इचून कोंस मारल्यार आमकां हांगा वयर पांयाक बांदल्यार आमचो जीव वांचता न्ही, धाकतेर आमकां वांच येत. तकली चेंचल्यार फेटल. क्रिसमस is हांव एक वेळ दिता, हांव एक वेळ निर्धारीत केला, तूं ताचे कोटे कोंस मारतो मासून तसताय त्या मनशा कुळाक. आदांव ता उपरांत जाकोब मोयजे तांकां सगळ्यांक तूं कोंस मारतलोच तूं, पूण ते मोरणान. दाविदाकी कोंस मारतलोय, सोलोमनाकी कोंस मारतलोय, सगळ्यांक कोंस मारतलोय, सामसमाकी कोंस मारतलोय तूं, पूण ती मरणान. पूण तो एकलो येवचो आसा तुजी तकली चेंचतलो. That is Christmas. देवान सैतानाची तकली चेंचली दीस आसा पळय क्रिसमस. फेटल फ्लॅट ती आमी आमच्या मतीक व्हरिना. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून वेळ काळ भरती जालो म्हणटना, वेळ काळ भरती जालो म्हणटना तो खंयचो वेळ म्हळ्यार जेजून जल्मतना त्या वेळार. उपरांत आमी हें गीत गावया, आमचे सवें तूं आसाय. ओके, उपरांत वेळ काळ भरती सांव पावल खंयचो वेळ म्हणटा म्हळ्यार सगळें राज्य रोमाच्या अधिकारार आयिल्लें. सगळें संवसार सगळो रोमन किंग्स रोमाचे राय आळवट चलयताले, दुसरो राय ना, एक राय, एक सगळो संवसार एक राज्य. वेळ काळ भरती जालो. वाय सेकंड सगळी रोमाचे गुलाम जावन आसले सगळी. एकलो एकलो मनीस आ उस्कुदम काडिनाटलो. उस्कुदम काडल्यार जेजू कशें कुर्सार मारलें म्हळ्यार तसली कठीण शिक्षा आसली तांकां. भियेताले ते सगळो सगळो संवसार एक राय एक देश. ताका फॅक्स रोमानो म्हणटात, म्हळ्यार रोमाची शांती. भियान उस्कुदम काडनाटली शांती. वेळ काळ भरती जाण म्हळ्यार तें फर्स्ट. सेकंड रोमाच्या अधिकाऱ्यांनी कितें केल्लें म्हळ्यार सगळ्या संवसाराक पावोवंक संवसाराच्या मुल्या पर्यंत ताणें रस्ते केल्ले. आतां समेत प्रस्तूत आतां खंयचे रस्ते आहात पळय सगळ्या संवसाराक वचूंक ते तांणी केल्ले. सगळे संवसाराच्या मुल्याक मुल्याक पाव येत आशिल्ले. थर्ड रोम येदोळ म्हणसर लोक लॅटीन उलयताले. आतां लोक रोमाच्यानी कितें केलें म्हळ्यार ग्रीक. आमच्या कन्नडान आमच्या कर्नाटकान ಎಲ್ಲರೂ कन्नड माताडಬೇಕು म्हणटात पळय तशें रोमाचे अधिकारी म्हळ्यार सगळ्यांनी ग्रीक उलयचे. सगळ्या लोकांक ग्रीक येताली. आनी फायनली जुदेवांचे धर्म पाताळाक पावले. झिरो. लोक आमकां एक आमकां हाचे तावन सुटका मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून आशिल्ले. वेळ काळ भरती जालो. सगळे लोक ग्रीक उलयतात. संवसाराच्या सगळ्या पंथान पंथान वशीत एकलोच राय आसा देवळ जेजू जल्मलो. देवान येस म्हळें. देखून म्हाका भावन आनी भयणीनो आमचे क्रिस्तांव जेजूची पवित्र पुस्तकाची उतरां कशी पासार जाली पळया. पेंतेकोस्ता दिसा पवित्र आत्मो आयलो, संवसाराच्या मुल्या मुल्या सगळ्या मुल्या मुल्या क्रिस्तांवां पावली आनी जेजूची सुवार्ता परगट जाली. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वेळ काळ भरती जालो म्हळ्यार एक राज्य आसलें, एक भास आसली सगळ्या संवसाराक. That was the best time in the history. And Jesus is born. Jesus is born. देव आमचे सोवे, देव आमचे सोवे. देखून एक गीत आमी गावया उबे रावन, आमचे सोवे तूं आसाय, आमचे सोवे तूं आसाय. तुमच्या ह्या बुकांनी असले बूक आसात न्हू तुमचे लागीं? 500 110. 110, 110. 110. संगीत तूं आसा, सुखा दुखान तूं संगी आसा. जेसू देव तुजी ससा, आमकां देव तुजी ससा. आमचे संगी तूं आसा, सुखा दुखान तूं संगी आसा. जेसू देव तुजी ससा, आमकां देव तुजी ससा. जेसू देव तुजी ससा, आमकां देव तुजी ससा. सगळी आमचे संगी तूं आसा, सुखा दुखान तूं संगी आसा. जेसू देव तुजी ससा, आमकां देव तुजी ससा. पेंबिरांते आमकां दोस्ताना, दैरान आमकां तूं मोरताय जेसू. बेंबिरांते आमकां दोस्ताना, दैरान आमकां तूं मोरताय जेसू. दुस्मन आमकां वेडो घालताना, सैत आमकां सोंड दिताय जेसू. दुस्मान आमकां वेडो घालताना, सैत आमकां सोंड दिताय जेसू. आमचे संगी तूं आसा, सुखा दुखान तूं संगी आसा. जेसू देव तुजी ससा, आमकां देव तुजी ससा. सांगाता आमचे संगी तूं आसा, सुखा दुखान तूं संगी आसा. जेसू देव तुजी ससा, देव तुजी ससा. सारय आमकां दोस्ताना, संतोष काळजान तूं मोरताय जेसू. संतोष आमकां दोस्ताना, संतोष काळजान तूं मोरताय जेसू. दुखची उतरां काळजाक तोपताना, बोगसूंक करपा तूं दिताय जेसू. दुखची उतरां काळजाक तोपताना, बोगसूंक करपा तूं दिताय जेसू. आमचे संगी तूं आसा, सुखा दुखान तूं संगी आसा. जेसू देव तुजी ससा, आमकां हात उबारुया, स्तुती करया. जेसू देव तुजी ससा, आमकां देव तुजी ससा. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. Okay, मनीस जाल्ल्या त्या जेजूक ताका तुवें इम्मानुवेल म्हूण आपय जाय. इम्मानुवेल म्हळ्यार देव आमचे सवे, देव घट्ट म्हणा, देव आमचे सवे आसा, देव आमचे सवे आसा, आसतलो न्ही, आसलोलो न्ही, आसा, प्रेजेंट कंटिन्युअस तो आसा. म्हाका न्हू देव आमचे सवे आसा म्हळ्यार कितें म्हणून आमकां एक उत्पत्ती ग्रंथ, उत्पत्ती ग्रंथ चॅप्टर 39, 2 निमशे उबे राव. ओके की? ओके की? हें एक उतर आमकां समजतलें. जुजेक, पोरण्या चोल्याच्या जुजेक ताच्या भावांनी ताका बांयत घालो, विनगो केलो, बांयतलो काडलो, उठ विनगोत काडलो, विनगोत विकलो, फोतिपाराच्या घरा ताका विकलो. देवाचें उतर कितें म्हणटा म्हळ्यार चॅप्टर 39 वर्स 2 वास. सर्वेस्पर जुजे समय आसलो देखून आं आं सर्व गजालींनी तो नंदन जालो. कंटिन्यू. आपल्या इजिप्तगार धनयाच्या घरा तो रावतलो. सर्वेस्पर जुजे समय आसलो देखून ताणें हातीं घेतिल्लें हरेक काम सुफळ जातलें म्हूण ताच्या धनयाक कळ्ळें. हालेलुया, हालेलुया. देव तुजे सवे आसा देखून तुका विनगो करतले. देव तुजे सवे आसा देखून तुका पट्टू बांयन घालतले. देव तुजे संगत आसा देखून तुका जेलान घालतले. That is Emmanuel. That is Emmanuel. देव ताजे संगत आसुल्लो देखून तो अभिवृद्धी जालो म्हणटा, पूण देव ताजे संगत आसुल्लो देखून ताका कश्ट आयले. दानियेला संगत देव आसुल्लो देखून ताका सिंहाच्या धोलीन गेलो. शाद्रक मेशेद आबेदनागो संगत देव आसुल्लो देखून ताका उज्यांत गेले. शिस्त संगत जे देव आसुल्लो देखून ताका कुर्सार मारले, ताका जिवे उलपायले. What is Emmanuel? What is Emmanuel? Brother, ही संतोषाची गजाल. हां, परत म्हणटा 39:23, 39:23, रीड it. सर्वेस्पर जुजे समय आसून ताचें सगळें काम सुफळ करतलो जाल्ल्यान बंदीपाल जुजेच्या तांब्यांत आसलेले खंयचेय गजाली विशयांत चिंता करिनातले. हां, थोड्यांक इम्मॅन्युएल म्हूण नांव दवरलां आमच्या मलगड्यांनी. ताका मस्त कश्ट येतात म्हणून आमच्या मलगड्यांक कळ्ळें जाल्यार ताका इम्मॅन्युएल दवरते ना नांव, न्हय वय गे? मानवेल म्हूण आपयतात, मानवेल, इम्मॅन्युएल. जर तर इतले कश्ट, जुजेक कश्ट आयले, जाकोबाक कश्ट आयले, मोयजेक कश्ट आयले, अब्रामाक इतले, देव तांचे सांगत आसुल्लो, I am with you. तें कळ्ळें जाल्यार आमच्या लोकांक आबा इम्मॅन्युएल म्हूण नाका, ताका इम्मॅन्युएल नांव दवरचें म्हळ्यार तुज्या पातकां खातीर तो मरतलो. That is Emmanuel. Hallelujah, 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 hallelujah. Please be seated. बसा. कश्ट आसा न्ही? देवाचें उतर आमकां समजल्यार मात्र भावन आनी भयणीनो, that is Christmas. अजून क्रिसमस आचरण करतना हें उतर वाचा, इजाया 9:5, इजाया 9:5. इजाया प्रवादी एक उतर म्हणटा, इजाया 9:5. हां, कित्याक कित्याक? एक बाळक आमकां जल्माला. म्हणजे सांगता म्हणा, एक बाळक आमकां जल्माला म्हणा, हात वयर कर म्हणा, एक बाळक आमकां जल्माला, एक पूत आमकां दिला, एक पूत आमकां दिला, एक पूत आमकां परत एक फुडें म्हणया, एक बाळक आमकां जल्मला, एक बाळक आमकां जल्माला, एक पूत आमकां दिला. एक पूत आमकां एक दिला. बाळक आमकां जल्मला, एक बाळक आमकां एक जल्माला, पूत आमकां दिला. एक पूत आमकां दिला. Please be seated. भावन आनी भयणीनो, why Isaiah says that? एक बाळक आमकां दिला, एक एक बाळक आमकां जल्मला, पूत आमकां दिला. अरे, एक पेक्युलियर बघता मू हें उतर. बाळक आमकां जल्मला म्हळ्यार म्हज्याच सैमाचो, म्हज्याच रक्त मासाचो, म्हज्याच बगनाचो तो म्हाका दिला, जल्मला, म्हजे खातीर जल्मला. You can imagine the human struggles in Jesus. संपूर्ण 100% is human. एक पूत आमकां दिला, एक पूत आमकां. तें उतर कंटिन्यू दिता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो म्हळ्यार कितें? इमॅजीन ब्रदर, तुमी हांगा ये. Christmas can be understood little better. आतां एक पटी हांव दिता तुमकां, तुमी खान घेचे. नेक्स्ट पटी तुमी नाका म्हणपाचें. एक पूत आमकां दिला, थोड्यांनी खान गेलो. आतां हांव परतें दिता, तुवें नाका खान घेवचें नाका. थोड्यांनी तशें म्हणें क्रिसमसा वेळार. समजलें तुमकां? एक पूत आमकां दिला, थोड्यांनी घेतलो, थोड्यांनी तिरस्कार केलो. That is why Christmas is both love received and love rejected. Thank you, brother. Christmas is both love received, love rejected. देखून तें उतर सांगता, एक पूत आमकां दिलो, दिल्लो तुवें घेवयेत नाटल्यार सोडयेत. एक एक चिंतपी अशें म्हणटा, a son is born, a child is born. Have you born to that child, newly born to that child? क्रिसमसा दिसा एक बाळक आमकां जल्मला, त्या बाळका खातीर तूं नव्यान जल्मलाय की? Hello, you got the meaning? समजलें तुमकां? एक तरणाटी स्त्री काजर जाल्यार गर्भेस्त जाता. ती स्त्री आशिल्ली, पती नाशिल्ली, भुरग्याक जल्म जाल्यार मागीर नवी जल्म घेता, खंयची आवय जाता. ते म्हणसर ती आवय न्ही, ती भुरग्या खातीर जल्मता. आतां जेजू बाळक जल्मलो ह्या संवसारांत 2000 वर्सां पयलें. आतां तूं केदाळ ताचे खातीर नव्यान जल्मलाय, नवो जालाय? Does every Christmas makes you a new brother and sister? हर एक क्रिसमस तुका नव्यान जल्मोंक तुका जाता की ताच्या खातीर, त्या बाळका खातीर हांव नव्यान जल्मता? That is the meaning of that word. एक बाळक आमकां जल्मला, एक पूत आमकां दिला. हालेलुया, हालेलुया. क्रिसमसा दीस एंत कंतार म्हणटा, आज आमकां जल्मला थारो. एंत गीत आमी म्हणटा, तोच क्रिस्त सोमी. आमी कितले समजून म्हणटा आमकां कळना. 10 minutes. Christmas is a beautiful message for you. The beautiful message is God gives you sign. देवान एक सायन दिता सगळ्यांक क्रिसमसा वेळार. तेगान ज्योतिशांक देवान सायन दिली. खंयची सायन? नेकेत्र, नेकेत्र उदयलें. बडव्यांक एक सायन दिली. खंयची सायन? वस्तुरांनी गुट फळयांनी, फळयांनी न्ही गी, फळयांनी गुट लायलेलो एक बाळक तुमकां पळोवंक मेळटा. That is a sign. सगळ्यांक एकच सायन न्ही मगाच्यान. Each one has a different different signs. Shepherds have different sign, wise man have different sign. आज कितली जाणां तुमी वेळाकन्नूर गेल्यात? वेळाकन्नूर, हां, थंय एक सायन दिसली न्ही गी. तुमी सायन वरवीं खंय गेल्यात? त्या देवळा गेल्यात. म्हाका एक गजाल सांगा, देवान एक सायन दिली नेकेत्राची. नेकेत्र कित्याक तांकां डायरेक्ट बेतलेमाक व्हरिना? वय नेकेत्र डायरेक्ट कित्याक बेतलेमाक व्हरिना? कित्याक तांकां जेरुजलेमाक व्हरता? रायाच्या रावळेरा कित्याक व्हरता? देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज एक क्रिसमसा दिसा देव आमकां बरी एक समजणी दिता. आमकां गुर्त देवळाक व्हरतात, थंय एक गुर्त दिसलो त्या देवळाक तुमी गेल्यात. थंय एक हांगा एक गुर्त दिसलो, आमी हांगा येयल्या. कार्कळांत एक गुर्त दिसलो, लोक देवळाक गेलो. That is not देवाचें योजन. देवळाक वचून, जेरुजलेमाक वचून ह्या वायज मॅनांनी कितें म्हळें, ह्या ज्योतिशांनी कितें म्हळें? जेजू जल्मला, एक राय जल्मला, तो खंय जल्मला? त्या जेरुजलेमांत आल्ल्यांनी कितें वापरलें? तांचो ग्रंथ वापरलो, पवित्र पुस्तक वापरलो आनी तांणी वाचलें. कितें वाचलें? The sign should lead you to the Bible. During the Christmas, if you don't give priority to the scripture, there is no Christmas. क्रिसमसा वेळार तूं तुज्या पवित्र पुस्तकाक चड गमान दिनाय तर युजलेस, युजलेस. देखून देव तांकां वापरता तेका वायज मॅनांक, तुमी पवित्र पुस्तकां वसा. पवित्र पुस्तक वाचल्यार मागीर तुमकां जेजू दिसता. हालेलुया, हालेलुया. अर्गान जेजू. भावन आनी भयणीनो, आज तुमकां हो सिरिल लोबो केदाळे पवित्र पुस्तका विशींत उलयता, बायबल हाडचे विशींत उलयता. हांव हांगा बोम मारता, केदाळे पटी आयल्यार हो बोम मारता, तितलेंच बोम मारता. हांव मेल्यार म्हज्या हातांत कोंत दिवचें नाका, म्हाका पवित्र पुस्तक दिया, म्हजी आशा तित. म्हाका मरी एक फुल्ल मान आसा, हांव मान दिता, गौरव दिता. पूण हो तो सदांय कालमाडीन बोम मारतालो तो सिरिल लोबो, पवित्र पुस्तक पळय हाडा, पवित्र पुस्तक हाडा, पवित्र पुस्तक हाडा. त्या तेगां वायज मॅनांक पवित्र पुस्तका शिवाय जेजू कडेन वचोंक जावना. आज हांगा तुमी इतले रेतरीक येतात, पवित्र पुस्तक हाडलें नासतना तुमकां जेजू कडेन वचोंक जायना. हांव सांगता न्हू, पक्का सांगता, you cannot go to Jesus with a scripture. नेकेत्र ताका सांगताले, म्हजो उजवाड पावना तुमकां, म्हजो उजवाड पावना तुमकां. तुमी पवित्र पुस्तका कडेन वचा, समजून आसले कडेन पवित्र पुस्तक शिका, तें तुमकां जेजू कडेन व्हरता. That is the message of Christmas. एक ताळी दिया मोगाळ भावन आनी भयण. हालेलुया, हालेलुया. जर तर म्हज्या जिवितांत पवित्र पुस्तक ना, पवित्र पुस्तकान सोदून म्हाका कळना, what is the use of Christmas to you? What is the use of Christmas to you? आज कितले जाणांनी पवित्र पुस्तक काडला, तुमकां इन्सल्ट करूंक न्हय. म्हाका हें लेट रियलायजेशन जालें. म्हजें ज्ञानोदय जातना म्हाका मस्त वेळ जालो. म्हाका भोगलें, I have wasted my lost of my lot of my years without the Bible. गणन पुस्तक, गणन पुस्तक चॅप्टर 20, गणन पुस्तक काडा. हांव तुमकां एक उतर सांगता. गणन पुस्तक नेकेत्र म्हणटा, म्हजो उजवाड पावना, म्हजे विशयान पवित्र पुस्तकान बरयलां तें तुमी वाचा. गणन 24, गणन 24 verse 17, page number 244. हांव ताका पळयतां, हा, हांव ताका पळयतां, पूण न्हय आतां, पूण न्हय आतां, तो म्हाका दिसता, तो म्हाका दिसता, पूण न्हय लागीं. पूण न्हय लागीं. हांगा बालाक म्हणचो बालाम म्हणचो एक राय आसलो, इस्रायलाचो विरोधी. तो तो बालाक म्हणजे एका प्रवादीक आपयता आनी त्या इस्रायलांक शिरप घाल म्हणटा. पूण देवाचो आत्मो त्या प्रवादीक साळवयता आनी म्हणटा, शिरापाचे घालचें नाका, तूं तांकां आशिर्वाद दी, म्हजे परजेक केदींच शिराप पडूं नजो, आशिर्वाद दी. तो आशिर्वाद दिवन एक प्रवाद म्हणटा, आळे आनी सुमार तेंपा उपरांत एकलो येवचो आसा जेजू विशीं प्रवाद करून कितें म्हणटा वास बाय आतां. हांव ताका पळयतां पूण न्हय आतां, येस. तो म्हाका दिसता पूण न्हय लागीं. येस. जाकोबा थावन एक नेकेत्र मुखार येतलें, जाकोबा थावन एक नेकेत्र मुखार येतलें, इस्रायला थावन एक बेतकाठी वयर येतली. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. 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 देखून नेकेत्रा गोत्त आसा, नेकेत्रा गोत्त आसा म्हजे विशीं हांगा पवित्र पुस्तकांत बरयला. मिका प्रवादीच्या पुस्तकांत तूं बेतलेमा एक किरकोळ तुजे थंय सर्वेस्पर जल्मतलो, इस्रायलाचो राजा जावन तुजे थंय जल्मतलो म्हूण पवित्र पुस्तकान बरयलां, मिका प्रवादीन बरयलां. हें पुरा वाचून तांणी म्हळें जेजू, जेजू क्रिस्त खंय जल्मला? बेतलेमान धर्मा थंय वसा. रायाच्या आस्थानांत आल्ल्यांक बायबल गोत्ता पूण जेजू कळीत ना. There are some people who know Bible but they do not know Jesus. मस्त ना सुमार जाणां बायबलाची उतरां गोत्तात, म्हाका जेजू गोत्तू ना. सावल आसलो ताका फुल्ल बायबल येतालो सावल, पूण जेजू गोत्तू नासलो. केदळा पर्यंत म्हळ्यार सावल सावल तूं म्हाका कित्याक दग दिताय, तेदळा ताका जेजू कळ्ळें. म्हज्या भावान आनी भयणीन क्रिसमसा दिसा नेकेत्र घालतात पळय घरा, तें तुका नेकेत्र कितें म्हणटा? बायबल वास. तूं दुसऱ्यांक सांगताय. Without the scripture you will not know Jesus. You cannot go to Jesus. ह्या क्रिसमसाच्या वेळार आमी कितें करूंक आसा? इल्लो वेळ दिवया मुगाड भावन आनी भयणीनो, बायबल वाचया, जेजूक जाणा जावया. बायबल वाचया आनी जेजूक जाणा जावया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. नाटल्यार कितें जाता म्हळ्यार एक I will take another 5 minutes. Religiosity म्हणटात. रिलिजियोसिटी म्हळ्यार आडंबरां, फुल्ल आडंबरां. गर्दना गोटो इतलो इतलो हजारांचो, नेकेत्र इतले हजारांचे, कुसवार इतलो हजारांचो. मरी आनी जुजे देवळां गेलीं, देवळान तांणी तितलेंच केलें, तांकां गडीबिडी जाली. म्हळ्यार ते आतां बलिदान भेटोवंक आसा, तें करूंक आसा, हें करूंक आसा, हें करूंक आसा, तें करूंक आसा. ताच्या सगळ्या मदें जेजू सुकलो. कोणाक जेजू सुकोन आसलें तांकां जेजू सुकलो. वाय वाय जीजस लॉस्ट? कित्याक जेजू सुकलो बाय? ब्रदर, वाय जीजस लॉस्ट? ही दोगांय त्या जाग्याक येताली, ह्या जाग्याक येताली, थंय आंगोन घालूंक येताली, थंय वात पेटोवंक येताली, थंय डेकोरेशन केल्ले कडेन पळोवंक येताली, थंय हांगा हांगा सगळें जाता. जेजू कसो भायर पडलो म्हणून ना. आज आमच्या क्रिसमसान जेजू भायर पडटा. पाप तांकां एका दिसा उपरांत कळ्ळें, मागीर 3 दिसा उपरांत जेजू मेळ्ळो. एक्चुअली जेजू भायर पडना, जेजू आसले कडेच आसलो. आमच्या जिवीत जावन, आमच्या आडंबरां जावन हांगा भायर पडलो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून तुका ह्या क्रिसमसान जेजू भायर पडना. You take the Bible and read for some time, he will not be lost in your life. The most lovely people, most likely people lose Jesus very soon. मोरी आनी जुजेन तांकां जेजूक होगडावंक नजो आसलें, पूण होगडायलो. पूण आज आमचे इगर्जीन घडटा तशेंच. There are people outside, they have Jesus. The people who sit in the church, they lose Jesus. Some people come to know, थोड्यांक 3 दिसां उपरांत कळटा, मा आबा हांव जेजूक होगडायला म्हणून. थोड्यांक 3 म्हयन्या उपरांत कळटा जेजू होगडायला म्हणून. क्रिसमसाचें पुरा जाल्ल्या मागीर कादाराक येचें, मागीर काराराक येचें, रोसाक येचें. आतां पळया तुमकां एक दीस म्हणी फ्री आहा की ऑलरेडी कितली कादाराची आयल्या इन्विटेशनां. आज तो क्रिसमसा विशीं चिंतच्या बदलाक आमकां खंयचे ड्रेस घालून खंयच्या कादराक येचें, खंयचे ड्रेस घालून खंयच्या घराक लागेचें. No, we are busy with so many things. तुमकां मात्र न्ही, म्हाकाय एक इतलें आयल्यान. Okay, The season has a reason. The season has a reason. The reason is Jesus is born. But today we have many reasons. थंय येचें हांगा येचें. क्रिसमसा दीसय काजरा, क्रिसमस 23 काजरा, 24 नायटाक एक मात्र तांणी बाकी सोडला. I don't know हो संवसार खंय पावता म्हणून. We have Christmas without Christ. We have Christmas without Christ. That's why थोड्यांक 30 वर्सां उपरांत कळ्ळें आसा म्हज्या जिवितांत जेजू भायर पडला, हांवें भायर घाला ताका. There are many people, I can give you example. After 30 years they came back to Jesus. There is a Christmas in their life. भावन आनी भयणीनो, आज आमी क्रिसमस आचरण करतना एक उतर तुमकां सांगता. तें उतर आसा Isaiah, Isaiah, Isaiah 24, I think. Isaiah 24, let us see. 28:22, 28:22. देखून हां, देखून आनीक निंदा करिनाकात, करशात तर तुमचे बांद अर्नातले. हांगा जायते जाणां पुरो इनाफ. आनीक निंदा करिनाकात. Do not accuse each other. Christmas time the best message. There are many गो बायलां तुमी सांगाता बसल्यान. जुजेक आनी मरयेक अर्द्या वाटेक पावतना कळ्ळें की आमचो जेजू आमचे सांगाता ना, आमी इतली बिजी जाली आमगे वात पेटोवच्यांत, फुलां घालच्यांत, तें घालच्यांत, हें घालच्यांत, आगमेन खानगोवच्यांत, तांबडे गुळे खानगोवच्यांत, तें खानगोवच्यांत, इतली बिजी जाली आमगे आमी केक हाडच्यांत, गुळयो हाडच्यांत, किसमीस खालें पुरा. तांकां कुसवार दिवच्यान बिजी जाले आमगे जेजू भायर पडलो म्हणून तांकां एका दिसा उपरांत कळ्ळें. They did not accuse each other. मरयेन म्हणयत आसलें, जुजे तूं एक बापूय गी, तुका भुरग्याक हाडून जाता ना गी. जुजेन मरयेक एक्यूज करयत आसलें, तूं एक आवय गी, भुरग्याक हातान धरून जायना गी तुका. They did not accuse each other. तुज्या भुरग्यांच्या जिवितांत जेजू भायर पडला तर don't accuse. तुज्या घोवाच्या जिवितांत देवाचें उतर भायर पडला, जेजू भायर पडला तर do not accuse. एकामेका निंदा करिनाकात. तुमी दोगांय सांगाता बसल्यान न्ही गी, एकामेका निंदा केल्यार कितें म्हणटा? देखून आनीक निंदा करिनाकात, करशात तर तुमचे बांद अर्नेतले. बांद अर्नेतले म्हळ्यार कालें तुमकां ऑलरेडी बाउंडेजीस आसात, आनीक बांद अर्नेतले. कोणाक कोडी काडनाकात क्रिसमसा दिसा. मरियन आनी जुजेन एकामेकाची कोडी काडूं ना. This is the message of Christmas. आम क्रिसमस दिसा कोणाकी पुरपूर नाकात. क्रिसमसा दिसा मात्र न्ही, एवरी डे एकामेका पुरपुरचें, एकामेकाचे कोडी काडचें, एकामेका दुर्चोवचें. तुका ऑलरेडी बॉन्डेजीस आसात ते आनीक अर्न जातात, आनीक अर्न जातात. He want deliverance. Jesus came to deliver us from our bondages. जेजू आमकां सुटका दिवंक आयलो ह्या बॉन्डेजीस तावन. देवन ह्या क्रिसमसा टायमार एकामेका बरें उलया. जुजे आमचो भुरगो आमच्या संगाता ना. मरी म्हणाली वय आमच्या संगाता ना, तो खंय आसलो पळय थंयच वचून आमी सोदया, तो खंय वचना. देखून ती खंय आहलो पळय थंयच गेलो. देखून go back to where you lost Jesus. खंय तुवें जेजूक वगडायलें त्या जाग्याक वच, तो थंयच आसा. तुज्या बिजनेसांत जेजूक वगडायलाय, गो बॅक. तुज्या घरांत जेजूक तुवें वगडायलाय, गो बॅक. तुज्या खाजरी जिवितांत तुवें जेजूक वगडायलाय, go back to that place. Jesus is there, you will get him. Hallelujah, hallelujah. अर्गान जेजू, होगळाप जेजू, स्तुती जेजू, महिमा जेजू, वंदन जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. सशेनी तळुदकासरी एक मेरू ताणेता, तशें आत्मो तुका ललयता देवा. सशेनी तळुदकासरी एक मेरू ताणेता तशें आत्मोसो तुका लालता ए देवा. सोम्या तूं मोसो देव तुका हांव ताणेता देवा तुज्या दर्शनाक अत्रेगान रावता. सोम्या तूं मोसो देव तुका हांव ताणेता देवा तुज्या दर्शनाक अत्रेगान रावता. सशेली तळुदका सरी एक मेरू ताणेता तशें आत्मोसो तुका लालता ए देवा. सशेली तळुदका सरी एक मेरू ताणेता तशें आत्मोसो तुका लालता ए देवा. सोम्या तुज्या तेंपलान तुजेर हांव दीस लायता परती तुजी महिमा देखूंक लालयता. सोम्या तुज्या तेंपलान तुजेर हांव दीस लायता परती तुजी महिमा देखूंक लालयता. तळुदका सई एक मेरू ताणेता तशें आत्मोसो तुका लालता ए देवा. सशें तळुदका सई एक मेरू ताणेता तशें आत्मोसो तुका लालता ए देवा. म्हज्या सगळे जिणेन हांव तुका वाखणटा तुजें पवित्र नांव तें काडून तुका वंदिता. म्हजे सगळे जिणेन हांव तुका वाखणटा तुजें पवित्र नांव तें काडून तुका वंदिता. सशेली तळुदका सई एक मेरू ताणेता तशें आत्मोसो तुका लालता ए देवा. सशेली तळुदका सई एक मेरू ताणेता तशें आत्मोसो तुका लालता ए देवा. लालता ए देवा. लालता ए देवा. मुगडा जेजू ह्या क्रिस्तीनाच्या काळार तुजे समोर हांव सरपडटा. हांव एक पातकी म्हणून हांव वळखून घेता आनी म्हाका तुजी गरज आसा. हांव एक व्हड पातकी आनी म्हाका एका सोडवणदाराची गरज आसा. आनी मुगडा जेजू सरपडोवन तुका आराधन करता. तुका जावं महिमा, तुका जावं स्तुती. सर्वेस पर म्हजे सवें आसलो देखून हांव आबुर्दी जातलो. इम्मानुएल देव म्हजेच स्वरूप आसो, म्हजेच मुखामळ आसो, म्हजेच रक्त आसो, तो म्हजे सवें आसा. देखून हांव तुका अर्गां दिता जेजू, होगळाप तुका दिता जेजू. सस्नाच्या सस्नाक तूं मनशा बरी रावोंक तूं आशिल्लोय, वैभवी देव तूं, तरी म्हजे बरी देवाक आमी अर्गां दिवया. आमच्या जिवितांत कितलीं मनशां आयल्यान. कितल्या मनशांत आमी कुमोक जोडल्या, कितल्या मनशांत आमी आदार जोडला. हे सगळे मनशांक जेजूक समर्पण करया. हालेलुया, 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 हालेलुया. ही गजाल सांगता मातेवाच्या पयल्या अध्यायांत जेजूचें नांव एकच पटी येता, मोरयेचें नांव एकच पटी येता, जुजेचें नांव 4 पटी येता. कितले पवटी? 4 पवटी. मरयेक बडवो रूप दिश्टीक पडलो मुखार कुडीन फिजिकली मरयेक. जकारियाक बडवो मुखार मुखार दिश्टी पडलो, उलयलो ताचे कडेन. पूण जुजेक बडवो मुखार येवन स्वप्नांत दिश्टीक पडलो. तुमी विचार येत म्हाका, मरयेक ताच्या कुडीन फिजिकली दिश्टीक पडलो, एलिझाबेथेक कुडीन दिश्टीक पडलो, जुजेक कित्याक? A forgotten man in Christmas is Joseph. A forgotten man. ताचो उडासूच काडना आमी. मोरयेचो उडास काडटा, बडव्यांचो काडटा, तेगारायांचो उडास काडटा, जुजेक विसरता. जुजेक देवाचेर पातयेनी आसली. ताचे चडीत देव जुजेक पातयेतालो. ताका बडव्याक धाडीचें म्हणना, तो म्हजें उतर पातयेता, तो सपनांत हांवें उलयलें पातयेता. देखून ताच्या बावडताक पुरो, ताका हांवें सपनान सांगल्यार पुरो, तो करता. देवाक पातयेनी आसली. We forget him. एक देवाचें उतर म्हणटा तें वाचता आयका. ते गेले उपरांत सर्वेस्पराचो एक दूत जुजेक स्वप्नान दिश्टीक पडून म्हणालो, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे. भावन आनी भयणीनो, जुजे कितलें बेजार जालें कोताय. पूण देवान म्हणा न्ही, कोणाचो बाळो कोणाची आवय, तो म्हजो पूत आनी म्हजी पतीन न्हय गी. ताणें देवाक सवाल करूं ना. देव म्हणटा, जुजे तुका आतां तूं कांय ना, तुवें सांगलें काम कर, बाळकाक आनी आवयक घे. एक पवटी न्ही. इजिप्तान फाटी येताना परतेक मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 19, हेरोद मरत सरस्परस दूत इजिप्तांत जुजेक सपनान दिश्टीक पडलो. एक पवटी दूत ताच्या मुखार येना आनी म्हणालो, उठ, बाळकाक आनी ताचे आवयक घे. त्या जाल्यार ताका भोगलें, ती म्हजी पतीन आनी म्हजो पूत न्हय, जाल्यार देवान सांगलां देखून हांव करता. देव बिलकूल म्हणना तुज्या पतीनेक आनी तुज्या पुताक घे आनी वच. तसलीं जायतीं मनशां आसात. म्हाका thank you म्हणचें नाका, म्हजें हांव काम करता. उडास कडा म्हजें आवय बापूय जुजे बरी कितली जाणां आमच्या जिवितांत नात. सगळां म्हाका आमी अर्गां दिवया. तुमची जावा स्तुती आनी महिमा तुका जेजू, स्तुती आनी महिमा तुका जेजू. म्हजो मोग करच्या म्हज्या आवय बापाय पासत, स्तुती आनी महिमा तुका जेजू. म्हाका भावार्थ शिकयल्या म्हज्या आजा आनी आजये पासत, स्तुती आनी महिमा तुका जेजू. म्हाका जानवाय दिल्या म्हज्या शिक्षकां पासत, स्तुती आनी महिमा तुका जेजू. म्हज्या राखवण केल्ल्या म्हज्या कुटुंबांतल्या मावशा बापू आकयां पासत, स्तुती आनी महिमा तुका जेजू. म्हज्या सगळ्या जिवितांत म्हाका सांगात दिल्ल्या म्हज्या भावा आनी भयणी पासत, स्तुती आनी महिमा तुका जेजू. म्हाका दैवीक जानवाय दिल्या याजक आनी धार्मिका पासत, स्तुती आनी महिमा तुका जेजू. म्हज्या शेतांत वावर करतले हर एक वावरड्या पासत, स्तुती आनी महिमा तुका जेजू. हर एक दीस म्हज्या गरजेंक पावच्या म्हज्या शेजाऱ्यां पासत, स्तुती आनी महिमा तुका जेजू. म्हजी भलायकी बिगडटा आसतना म्हाका वखद दिवच्या म्हज्या वैजां पासत, स्तुती आनी महिमा तुका जेजू. म्हज्या गरजांक पावच्या सर्व ड्रायव्हरां पासत, स्तुती आनी महिमा तुका जेजू. म्हाका हर एक दीस म्हज्या घरा दूद घालचे त्या व्यक्ती पासत, स्तुती आनी महिमा तुका तुका जेजू. हर एक दीस म्हज्या मोबायलार तूं कसो आसाय म्हूण विचारचें हर एक मनशां पासत. स्तुती आनी महिमा तुका जेजू. हांव पिडेंत आसतना म्हज्या बगलेक हांतोळणा कडेन रावल्ल्या त्या व्यक्ती पासत. स्तुती आनी महिमा तुका जेजू. म्हाका सोलोंक तांकां नेटल्या वेळार म्हजो हात धरल्या त्या व्यक्ती पासत. स्तुती आनी महिमा तुका जेजू. हांव गर्भेंत आसतना म्हज्या बाळंतळा वेळार म्हज्या सांगाता रावल्ल्या मनशां पासत. स्तुती आनी महिमा तुका आमच्या जेजू. भुरग्यांची ल्हान आसतना जतन घेतल्या हर एक मनशां पासत. स्तुती आनी महिमा तुका जेजू. हांव आर्थीक अडचणींत आसतना म्हाका कुमक केल्ल्या त्या व्यक्ती पासत. स्तुती आनी महिमा तुका जेजू. वय मोगाळा जेजू अशें पट्टी करूंक गेल्यार दोळे दंपा तूं सकाळीं उठून एक च्या पियेताय, त्या एका च्या खातीर कितले जाणांनी वावुरलां पळय. त्या एक ग्लास च्या खातीर तो व्यक्ती घरा गॅस हाडून दिता. हांवें ताका केदाळाय अर्गां म्हणोवना. तो व्यक्ती घरा सामान हाडून दिता. जो व्यक्ती च्या तोटान काम करता, ज्या व्यक्तींनी ती नितळ करून पॅकेट करून सप्लाय केल्या, कितले जाणांचो घाम आसा. ज्या व्यक्तीन गाद्यांत कोबू लायला आनी साकर केल्या, कितले जाणांनी वावर केला. ज्या व्यक्तींनी गाय पोसल्या आनी दूद दिलां, ज्या व्यक्तीन म्हज्या घरा बगलाक ते व्यक्ती दूद हाडून घालां, आनी ज्या मोगाच्या व्यक्तीन ती च्या तयार केल्या आनी म्हाका म्हज्या हातांत हाडून दिल्या. देवा, एक ल्हान गजाल तरी हांव तुका कितलें अर्गां दिवंक फावो. म्हाका ती फावो जाल्या, म्हाका तें जेवण फावो जालां, म्हाका तें वाहन फावो जालां, म्हाका म्हजें घर फावो जालां. देवा तुका अर्गां. म्हजी भुरगीं फावो जाल्यान तें म्हजें मागणें न्ही. तुमी चिंता, तुमकां काजर जाल्ल्या दिसा तुज्या आबान आनी व्हडली मायन मागोवन सुरू केलां, म्हज्या नातीक एक भुरगें जाल्यार पुरो. तुज्या आवयन आनी बापायन मागोवन सुरू केलां, म्हज्या धुवेक एक भुरगें जाल्यार पुरो, म्हज्या पुताक एक भुरगें जाल्यार पुरो. तुका भुरगीं तेणें फावो जालां. आमची भुरगीं आमच्या आवय बापायचें आजा आजयांचें मागणेचें फळ. देवा तुका अर्गां, देवा तुका अर्गां. सांव पावल कोरिंद घरान बरयल्ल्या पत्रान म्हणटा, देवा तावन घेनातलें तुजेंच म्हणलें कितें तरी आसा गी. तुजेंच म्हणलें देवा तावन घेतलें घेनातलें खंयचें म्हणी तुजें आसा गी. देखून क्रिस्त जेजूक आमी अर्गां दिवया. सगळें बरें जालां. ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದು ಆಗುವುದು ದೇವ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ. सगळें बरें जालां. म्हज्या जिवितांत थोडें वायट म्हूण म्हाका बगल्यारी तें तात्कालीक, पूण उपरांत हांव पळयतना सगळें बरें जालां देवा. आमी इतलीं जाणां देवाक अर्गां दिवया. जशें दानियलान सिंहाच्या दोलींत ती देवाक स्तुती केली, शाद्राक मेशद अबेदनगो उज्यांच्या मदें ताणें स्तुती केली. देवा तुका अर्गां. ह्या क्रिसमसा दिसा तुवें म्हाका तुज्या एकल्याच पुताक तुवें दिलाय. तो गर्दनाच्या गोट्यान जल्मोंक शकता तर म्हज्या काळजान ती जल्मोंक शकता. तो मेळेपणान जल्मोंक शकता तर म्हज्या काळजान ती जल्मोंक शकता. म्हजें मेळेपण ताका मेळ्ळें करिना, ताचें पवित्रपण म्हाका नितळ करता. देखून हांव तुका स्तुती करता. देवा तुवें सगळें बरें केलां. पांच अंको C60 C60 60 C60. 127. थोडे पेटून स्तुती करा. ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದೇ ಆಗುವುದು ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ. ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದೇ ಆಗುವುದು ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ. ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದೇ ಆಗುವುದು ದೇವಾ ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ. ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ. ಕಣ್ಣು ಕಾಣಲಿಲ್ಲ, ಕಿವಿಯು ಕೇಳಲಿಲ್ಲ, ಮನಸ್ಸು ಊಹಿಸಲಿಲ್ಲ ನೀ ನನಗಾಗಿಟ್ಟಿದ್ದನ್ನು. ಕಣ್ಣು ಕಾಣಲಿಲ್ಲ, ಕಿವಿ ಕೇಳಲಿಲ್ಲ, ಮನಸ್ಸು ಊಹಿಸಲಿಲ್ಲ ನೀ ನನಗಾಗಿಟ್ಟಿದ್ದನು. ಕಣ್ಣು ಕಾಣಲಿಲ್ಲ, ಕಿವಿಯು ಕೇಳಲಿಲ್ಲ, ಮನಸ್ಸು ಊಹಿಸಲಿಲ್ಲ ನೀ ನನಗಾಗಿಟ್ಟಿದ್ದನ್ನು. ಕಣ್ಣು ಕಾಣಲಿಲ್ಲ, ಕಿವಿ ಕೇಳಲಿಲ್ಲ, ಮನಸ್ಸು ಊಹಿಸಲಿಲ್ಲ ನೀ ನನಗಾಗಿಟ್ಟಿದ್ದನು. ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದೇ ಆಗುವುದು ದೇವ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ. ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದೇ ಆಗುವುದು ದೇವ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ. ಕಾಡಂಧಕಾರದಿ ನಾ ನಡೆದರು, ಬೆಂಕಿಯಲ್ಲಿ ಹಾಕಲ್ಪಟ್ಟರು. ಕಾಡಂಧಕಾರದಿ ನಾ ನಡೆದರು, ಬೆಂಕಿಯಲ್ಲಿ ಹಾಕಲ್ಪಟ್ಟರು. ನೀ ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ ವಾಗ್ದಾನ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆರವೇರುವುದು. ನೀ ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ ವಾಗ್ದಾನ ನನ್ನ ನೆರವೇರುವುದು. ನೀ ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ ವಾಗ್ದಾನ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆರವೇರುವುದು. ನೀ ನನ್ನ ಜೊತೆಯಲ್ಲಿ ಇರುವೆ ದೇವಾ, ನಿನ್ ವಾಗ್ದಾನ ನನ್ನ ನೆರವೇರುವುದು. ಕಣ್ಣು ಕಾಣಲಿಲ್ಲ, ಕಿವಿ ಕೇಳಲಿಲ್ಲ, ಮನಸ್ಸು ಊಹಿಸಲಿಲ್ಲ ನೀ ನನಗಾಗಿಟ್ಟಿದ್ದನ್ನು. ಕಣ್ಣು ಕಾಣಲಿಲ್ಲ, ಕಿವಿ ಕೇಳಲಿಲ್ಲ, ಮನಸ್ಸು ಊಹಿಸಲಿಲ್ಲ ನೀ ನನಗಾಗಿಟ್ಟಿದ್ದನು. ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದೇ ಆಗುವುದು ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ. ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದೇ ಆಗುವುದು ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ. ಬಂಧು ಮಿತ್ರರು ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ಆತ್ಮೀಯರು ನನ್ನ ದೂಷಿಸಿದರು. ಬಂಧು ಮಿತ್ರರು ನನ್ನ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ಆತ್ಮೀಯರು ನನ್ನನ್ನು ದೂಷಿಸಿದರು. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ನನಗೆ ಸಾಕು ದೇವಾ, ನಿನ್ ವಾಗ್ದಾನ ನನ್ನಲ್ಲಿ ನೆರವೇರುವುದು. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆ ನನಗೆ ಸಾಕು ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ವಾಗ್ದಾನ ನನ್ನ ನೆರವೇರುವುದು. ಕಣ್ಣು ಕಾಣಲಿಲ್ಲ, ಕಿವಿಯು ಕೇಳಲಿಲ್ಲ, ಮನಸ್ಸು ಊಹಿಸಲಿಲ್ಲ ನೀ ನನಗಾಗಿಟ್ಟಿದ್ದನ್ನು. ಕಣ್ಣು ಕಾಣಲಿಲ್ಲ, ಕಿವಿ ಕೇಳಲಿಲ್ಲ, ಮನಸ್ಸು ಊಹಿಸಲಿಲ್ಲ ನೀ ನನಗಾಗಿಟ್ಟಿದನು. ಎಲ್ಲ ಒಳ್ಳೆಯದೇ ಆಗುವುದು ದೇವಾ, ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ. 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 ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ. ನಿನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಿದ ನನಗೆ. Hallelujah, hallelujah. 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 मोगाळ भावन आनी भयणीनो, देवाचो मोग करतल्यांक सर संगती तांच्या बऱ्याक पडसो तो करता, सर संगती तो बऱ्याक पडसो करता, खंयचीय तो आमकां पाडाक पडशें करिना. देखून आज कण्णू काणलिल्ला किवियू केळलिल्ला म्हाका थोडे फावटी देव म्हाका कितें अशें चलयता म्हूण बगोवंक पुरो तुमकां. म्हाका इतल्या देवाचें उतर म्हणटा, तूं उज्यांतल्यान वेशी जाल्यार उजो तुका ग्रासून ना, तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार उदक तुका बुडोवचें ना, कित्याक हांव तुजें सगळें आसा. तो म्हणना तूं उजो आसचो ना, उदक आसचें ना म्हणून. उदक आसा, उजो आसा. वेचीक पूत म्हणटा, म्हज्या दोळ्यांनी देखोवना, कानांनी आयकोवना, म्हज्या काळजान भोगोवना, म्हज्या बाबान कितें सक्कड म्हाका तयार करून दवरला म्हणून. तो दुकराच्या गुडांतान उठून पाटी येतना ताणें इतलें चिंतलें, हांव गुलाम जावन रावतां घरा, म्हाका पुरो. ताणें चिंतलें, म्हजो बापूय म्हाका गुलामा बरी लेखतलो, हांवें त्या गुलामांत आसच्या त्या कोडक्यांत राव जाय, तांकां दिल्ली न्हेसन न्हेसन हांव न्हेसतलो, तांकां दिवचें दिल्लें जेवण हांव जेवतलो, हांव रावतलो म्हज्या बापाकर. पूण तो घरा फाटी येतना ताणें भोगोवंक ना, चिंतूंक ना, आयकूंक सयत ना. एक मुदी ताका मेळटली, एक वानो ताका मेळटली, दगलो ताका मेळटलो, म्हजो बापूय म्हाका वेंगून धरतलो. थोडे फावटी आमी चिंतिनातलें, बगनातलें, आयकनातलें देव आमकां आयक कशें करता. हालेलुया, हालेलुया. अर्गां जेजू, होगळाप जेजू. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जावं पुरो आमी उज्यांतल्यान गेल्या, पिडा म्हणल्यार उज्यांतल्यान गेल्या, आमी उलपल्या म्हूण आमी चिंतलें, एकसूरपण म्हणल्यार उज्यांतल्यान गेल्या, आर्थीक अडचणीच्या उज्यांतल्यान गेल्या, कोर्ट केस म्हणल्यार उज्यांतल्यान गेल्या, शेजाऱ्यांनी दिवच्या इजाच्या उज्यांतल्यान गेल्या, आमच्या भुरग्यांनी आमकां नेगार केल्ल्या त्या उज्यांतल्यान गेल्या, म्हज्या पती पतीने आमकां नेगार केल्ल्या त्या उज्यांतल्यान गेल्या. उडासा काडा, देवान आमकां उलपोंक सोडूं ना. आमकां जायत्यांनी उदकान बुडोवंक पळयलें, आमी मोराजे म्हूण मागलें, आमी बरबाद जायजे म्हूण आमकां मागलें, माट मंत्र तंत्रांत आमकां सलवायलें. पूण हांवें पातयेवच्या देवान दानियल परमोन्नत देवाच्या सेवका तो कितेंच बादाक जावना मू. देवान राखिल्ले घडयेन उडास काडया, देवान आमकां सांबाळ्ळें त्या घडयेन उडास काडा. ಜೋಬ್ 22 ವಾಕ್ಯ 21 ಮುಂಟ. ಜೋಬ್ 22 ವಾಕ್ಯ 21, agree with God and be at peace, in this way God will to you, and this is the way God wills to you. Agree with God and be at peace. देवा सांगता एग्री जा. देवा कडेन राजी जा आनी ताचे शांतीन राव, आनी तो तुका तुजो संतोश तुका परतून मेळटलो. जोब म्हणटा सर्वेस्परा कडेन राजी जा आनी शांतीन राव. Agree with God, don't question him, आनी तुजो संतोश तुका परतून मेळटलो. भावन आनी भयणीनो, उत्पत्ती ग्रंथ 17:17 म्हणटा, अब्रामाक देवान 100 वर्सां प्रायेर तुका भुरगो जातलो म्हूण बसावणी केल्ली, बसावणी केल्ली. अब्राम धरणीर सरपडलो आनी हांसलो. आपणा इतल्याक तो म्हणा लागलो, 100 वर्सां प्रायेच्याक भुरगें जावंक कशें साध्य? उत्पत्ती 17:17. 100 वर्सांच्या प्रायेच्या म्हाताऱ्याक भुरगें जावंक कशें साध्य? साध्य आसा गी? साध्य आसा गी? तुमी कितें म्हणटात? हॅलो, साध्य आसा गी? आसा, साध्य आसा. तो हांसलो. He did not agree with God. Elizabeth हांसली, जकाराया हांसलो, देखून तो मौन जालो. आज तुमकां थोडी बडी भोगूंक पुरो. जायतीं जाणां हांगासर आसात, म्हाका भुरग्यांचें देणें ना, म्हाका जाता गी, म्हाका मेळत गी, दुबाव नाका. म्हजी कोर्ट केस आसा, म्हज्या भुरग्यांची समस्या आसा, आसा नाका, दुबाव नाका. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಲ್ಲವೂ ಸಾಧ್ಯವಿದೆ. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ सगळेंच तुका साध्य आसा. देखून हे गीत आमी गावया, जेजूचेर आमी पत्तीनी दवरया. कोणाक तुमचे कडेन तुमचे लागीं हें साध्य ना म्हूण तुमी हात सोडला, तें साद आसा. हें साध्य ना म्हूण हात सोडला, साद आसा. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ, A 118, page 65, page 65. ಪ್ರಭುವಿನ ಸನ್ನಿಧಾನದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲವೂ ಸಾಧ್ಯವಿದೆ. ದೇವರಿಗೆ ಅಸಾಧ್ಯವೆಂಬುದು ಯಾವುದೂ ಇಲ್ಲ. ಕಷ್ಟಗಳೇ ನನ್ನನ್ನು ಮುತ್ತಿಕೊಂಡರು, ನಷ್ಟಗಳೇ ನನಗೆ ಬಂದರು, ಲೋಕವೆಲ್ಲ ಕೈಬಿಟ್ಟರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕಾಯುವರು. ತುಜು ಉಜ್ವದ್ ಹದ್ದ ನಾವು ತುಕ ರಕ್ತ ಮುಳ್ಳೋ ದೇವು. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. ಕಳೆಪಟ ಗಟ್ಟಿಯಾಗಿ ಚಪ್ಪಾಳೆ ಹೊಡೆಯುತ್ತಾ ಪ್ರಭುವಿಗೆ ಸ್ತುತಿ ಮಾಡೋಣ. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. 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 ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. ಕಷ್ಟವೆನ್ನ ಮುತ್ತಿಕೊಂಡರು, ಆ ನಷ್ಟಗಳೇ ನನಗೆ ಬಂದರು. ಕಷ್ಟಗಳನ್ನು ಮುತ್ತಿಕೊಂಡರು, ನಷ್ಟಗಳೇ ನನಗೆ ಬಂದರು. ಕಷ್ಟವೆನ್ನ ಮುತ್ತಿಕೊಂಡರು, ಆ ನಷ್ಟಗಳೇ ನನಗೆ ಬಂದರು. ಕಷ್ಟವೆನ್ನ ಮುತ್ತಿಕೊಂಡರು, ನಷ್ಟಗಳೇ ನನಗೆ ಬಂದರು. ಲೋಕವೆಲ್ಲ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ಲೋಕವೆಲ್ಲ ಕೈ ಬಿಟ್ಟರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕಾಯುವರು, ಯೇಸು ನನ್ನ ಕಾಯುವರು. ಜೈ जय क्रिस्ता, Alleluia, जय जय क्रिस्ता, Alleluia, ಜಯ ಜಯ ಕ್ರಿಸ್ತ, Alleluia, ಜಯ ಜಯ ಕ್ರಿಸ್ತ, Alleluia. ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ. ಆ, ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯ. ಸೈತಾನನ ಅಧಿಕಾರವೆಲ್ಲ ನನ್ನ ಯೇಸುದೇವ ಕಿತ್ತುಕೊಂಡರು. ಸೈತಾನನ ಅಧಿಕಾರವೆಲ್ಲ ಆ ಯೇಸುದೇವ ಕಿತ್ತುಕೊಂಡರು. ಸೈತಾನನ ಅಧಿಕಾರವೆಲ್ಲ ನನ್ನ ಯೇಸುದೇವ ಕಿತ್ತುಕೊಂಡರು. ಸೈತಾನನ ಅಧಿಕಾರವೆಲ್ಲ ನನ್ನ ಯೇಸುದೇವ ಕಿತ್ತುಕೊಂಡರು. ತಲೆಯನ್ನು ಜಜ್ಜಿದರು, ಜಜ್ಜಿದರು, ಅವನ ಕಾಲಲ್ಲಿ ಮೆಟ್ಟಿದರು. ಓ, ಅವನ ಕಾಲಲ್ಲಿ ಮೆಟ್ಟಿದರು. ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ. ಕರಗಳನ್ನು ಮೇಲೆ ಎತ್ತಿ. ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ, ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ, ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ, ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ, ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ, ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ, ಅಲ್ಲೆಲೂಯಾ, ಜೈ ಜೈ ಕ್ರಿಸ್ತ, alleluia, hallelujah, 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 hallelujah. ಮಹಿಮಾ ತುಕಾ, ಸ್ತುತಿ ತುಕಾ, ವಂದನ ತುಕಾ ಜೆಸು, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, क्रिसमस म्हळ्यार इनाम. क्रिसमस म्हळ्यार इनाम. देवान ताच्या पुताक दिलो. मरयेन तिचें जिवीत दिलें, सगळें जिवीत. ते थोडे एक वर्स दोन वर्स न्हय, नखेत्रांनी तांचो उजवाड दिलो. बोडव्यांनी तांचें गायन दिलें. They are during the Christmas, they are not there to receive but to give, just give, give. गवळ्यांनी तांची कानीक दिली. ज्योतिशांनी तांचें जिवीतच दिलें. Christmas is a time of giving. God is with us. God is with us म्हणटना आमकां थोडी पटी तें समजना. एक धाकटो भुरगो आशिल्लो, ताच्या गांवांत मस्त व्हडले भुरगे आहले. ह्या धाकट्या भुरग्याक बुलिंग करताले, हॅरेस करताले, ताका मारताले, ताका ओडटाले, पुरो करताले व्हडले भुरगे मेळून. तो भुरगो एक दीस म्हणलो, म्हजो एक धाकटो आसा, म्हजो एक व्हडलो भाव आसा, ताजेर सांगता. ते हांसले, हांसले ताका पळोवन आनी ताका ताची केळकुळें केली. एक दीस ताच्या व्हडा भावा सांगता तो येतालो, ताणें घरा सांगू ना म्हाका हे धाकटे भुरगे अशें करतात तशें करतात म्हणून. ताका सांगूंक बेन दिसलें. एक दीस ताच्या व्हडा भावा सांगत येताना तो एकलोच आसलो, त्या पंगडान एकलोच आसलो. ताणें व्हडा भावा सांगलें, बाबा म्हाका हे भुरगे म्हाका इस्कॉलान फाटीं येताना येताना अशें करतात तशें करतात. ताका इतलो राग येयलो की त्या व्हडा भावान ताच्या कॉलरान धरून ताका वनदीक आपटून, जर तर आनी म्हज्या भावाक तूं अशें करची जाल्यार तुजें आसलें तोंड आनी अशें आसचें ना म्हणलो. त्या दिसतावन त्या धाकट्या भुरग्याक कोणूच तामाशे करूं ना. त्या दिसतावन त्या धाकट्या भुरग्याचेर कोणूच हात लायना. तो त्याच वाटेन येता आनी ते सगळे ताचे इश्ट जाले, इश्ट जाले. God is with us. Emmanuel म्हळ्यार तशें. म्हजो देव बलिश्ट. लोकांक कळोंक आसा म्हजो देव बलिश्ट आनी तांणी म्हजी इत्सा आमकां. God is with me. ही घडी दोळे दामपा. आज तुमी रिफ्लेक्शना वेळार आयकल्लें आसा, इज्रायल लोकांक जावं दी, मोनजातीक जावं दी, परजेक जावं दी, एक एक सुनें सयत भोगना, तो भंकिना, कितेंच करिना. हे देवान आज्ञा दिल्या. आज आमचे कश्ट पुरा सोमयाक समर्पण करया. आमकां कश्ट हाडटल्या व्यक्तींक सगळ्यांक जेजूक दिवया. जर तुमचे पैकी हांगा पिडेस्तां आसात, दीर्घकालाच्या पिडेन तुमी कश्टतात म्हूण तुमकां भोगता, हांवें कितलें वखद कान गेली म्हाका ही पिडा सोन वचना म्हूण भोगता, तसली मात्र तुमी मुखार येया. तुमचे पसून आमी विशेश रितीन मागता. जर तर तुमकां भलायकी बरी ना, जेजून मात्र म्हाका गूण करूंक शकता म्हणची पात्येनी तुमकां आसा, तुमी मुखार येया. गळाय करिनासतना तुमचे पसून आमी विशेश रितीन मागता. वगी येया, वयर येया. Come close to the Lord, come close. तिंबीर sir पडा. ह्या क्रिसमसाच्या वेळार, ह्या क्रिसमसा वेळार जेजू आमकां ती भलायकी दिवंक आयला, तशें समाधान तो दिवंक आयला. देवाचें उतर मालाकी प्रवादाच्या पुस्तकान म्हणटा, म्हज्या उतरांची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. I Malachi chapter 3 verse 20, पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. आनी वासरां उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरतात तशें तुमी उडयो मारून भायर सरतल्यात. देवाची बसवणी, म्हज्या नांवाची भिरांत धरतल्यांक नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी भलायकी आसतली. सोम्या, तुका चड लागीं सरलेल्या ह्या भाव भयणींक ह्या घडये तुका समर्पिता. तांचे हर एक मारेकार पिडा, तांचे बांदपास, तांचे कश्ट तुका आमी समर्पिता. हांगासर तुमी दिंबी गेल्यात थंय सकयल तुमी तितली जाणां सगळां तुमचो हात उबारा. ह्या आमच्या हात वयर करून आमी मागया. हांगासर ती आयल्यान जेजूक एक कानीक दिवं. जेजू ह्या क्रिसमसा वेळार म्हज्या लागीं कितेंच ना, जर म्हजे बांदपास आसात, म्हजे कश्ट आसात, म्हाका दीर्घ कालांत सोंसची पिडा आसा, तुका ह्या घडये आमी समर्पिता. त्या स्त्रियेन, रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन 12 वर्सां कश्टल्या स्त्री एकच मनान चिंतलें, जर हांवें ताच्या वस्तुराच्या पोंत आपडल्यार परत ताणें मनान चिंतल्याक ती बरी जाली. तुमी चिंता, मनान एक बरें चिंता, चिंतल्यार पुरो तूं बरी जातली. आमचे संगीत तूं आसा, सुखा दुखा तूं संगी आसा. जेसू नेम तुजी आसा. निर्गमन 15 वाक्य 26 म्हणटा, कित्याक हांव तो सर्वेस्पोर जो तुमकां बरी करता तो. रायांचें दुसरें पुस्तक वाक्य 20 वाक्य 5 म्हणटा, हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजी दुकां पळयल्यान हांव तुका बरो करतलो. हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजी दुकां पळयल्यांत आनी हांव तुका बरो करतलो. किर्तन आरू म्हणटा म्हजी सांगता म्हणा म्हजी दया कर सर्वेस्परा, म्हजी दया कर सर्वेस्परा, कित्याक म्हजें बोळ विरोन गेलां आनी म्हजें बोळ म्हजें विरोन गेलां, म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा, म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा, कित्याक म्हजी हाडां शिरशिरतात, कित्याक म्हजी हाडां शिरशिरतात, सर्वेस्परा सर्वेस्परा म्हज्या देवा म्हज्या देवा, हांवें तुका उरलो मारलो हांवें तुका उलो आनी मारलो तुवें म्हाका बरो केलो, आनी तुवें म्हाका बरो केलो, सर्वेस्परा म्हज्या देवा सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो हांवें तुका उलो आनी मारलो तुवें म्हाका बरो केलो, आनी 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 तुवें म्हाका बरो केलो. सोम्या ही तुवें बसवणी दिवची उतरां आसात. हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलो. ताच्या गाया वरवीं आमी गूण दितले हांव, ताच्या गाया वरवीं आमी गूण दितले हांव. विश्वासान म्हणा सर्वेस्परा म्हाका बरो कर, सर्वेस्परा म्हाका बरो कर, आनी हांव बरो जातलो, आनी हांव बरो जातलो, आनी म्हजें तारण कर, आनी म्हजें तारण कर, म्हाका तारण मेळटलें, म्हाका तारण मेळटलें, सर्वेस्परा म्हाका बरो कर, सर्वेस्परा म्हाका बरो कर, आनी हांव बरो जातलो, आनी हांव बरो जातलो, आनी हांव बरी जातली, आनी हांव बरो जातली. जेजू तूं आमकां सुटका दिवंक आयिल्लोय. हर एक बांदपासता, हर एक पिडेता. ही भाव भयणी ह्या तुज्या पवित्र कुडी मुखार तुका आपडतात. जेजू तांकां आपड, तांकां गूण कर. हे क्रिसमसाच्या खेळार हें जावं दी तुजें इनाम. तुजेर हांव पातयेता म्हणलें गीत गाया. तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा, मोडा म्हजेर आयल्या वेळा, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा, तुजेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा. जेरेमाया चॅप्टर 33 वर्स 6 म्हणटा हांव तांकां वखद आनी सवसकाय हाडटलो, हांव तांकां बरी करतलो आनी उदंड बापान शाश्वत शांती दितलो. हांव तांकां वखद आनी सवसकाय हाडटलो. सुमेचेर विश्वास दवरया आनी जेजूक नमस्कार करा. तुमचे तुमच्या सुवातेक वसा. जेजू तुमकां हातान फाटीं धरिना म्हणून आमच्या विगारान सांगिल्लें आसा. खरेंच आज जेजू कडेन तुमी आयल्या. दुकान तुमी मागलां, ह्या आल्तारीर तुमी गळेलीं दुकां केदींच व्यर्थ जावचीं ना. तुजी दुकां हांवें मेजल्यान म्हणलो जेजू आतां आमकां भलायकी दिता, आमकां बेसांव दिता. सगळें आमी दिंबेर सरपडोन चमयेचें बेसांव घेवंक आयती जावया. इत्या व्हडा सक्रामेंता सुस्तांग नामा करुया, पुर्विल्या त्या रूप नव्यो रिती हाडया, सर्वोन्वेच्या अस्तुत्विस्म्या बाबाताची बोलतिया ससे बापा तशेंच पुता अळासाणी स्तुती सा पोत्री महिमा सस्ना सस्ना एकास्ताय हसीता तुका दोघांच्या स्पिरिता समासानी नावता. आमेन. ही घडीभर ह्या पुनशेताचो रेक्टर बाप बॅप्टिस्ट थंयचे पसून आमी मागया तांच्या पांयांच्या दुखितावन बेगीनच तांकां भलायकी मेळच्या आनी ह्या पुनशेताक आयिल्ल्या सर्व आत्मीक गरजांक पावच्याक तांकां गटाय मेळों सकत मेळों. Hallelujah, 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 hallelujah. बापा आमच्या पाद्र्या बाग जाय जाली भलायकी तूं पाव कर. बेगीन तुज्या हाता पांयांक जायली भलायकी मेळोवन हांगासर येवच्या हजारो लोकांच्या आत्मीक गरजांक ताणें पावशी आनी ताचे मागणी तूं आयकून घे. Hallelujah, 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 hallelujah. प्रार्थुया. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुज्या कश्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडूनचो फळ सदां काल आमचे थंय आमी बोगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. आनी हांगासर तुजे समोर दिंबयेर आसच्या म्हज्या भाव भयणीचेर, तांच्या कुटुंबाचेर, तांच्या भुरग्यां बाळांचेर, तांच्या वावरांचेर, तांच्या पिडेचेर बापा तुजे आशिर्वाद घाल. तांकां भलायकी दी आनी समाधान दी. तांच्या भुरग्यांच्या शिकपाचेर तुजें बेसांव घाल. ताच्या घराण्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल. तूं जियेत आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससना. आमेन. ह्या परी आसा ते देवान केल्ल्या स्वरूपकारां गर्गां जावन मिसाचें बलिदान भेटयता. सुजल लुवीस सास्तान, Lucy Rodrigues Uppur, Selvalin Luis Santakatte, Walter Sweeney Anika D'Souza Pangla, Michelle Lasrado Omjoor, Aaron Ajay Shivamogga, Joslita Fernandes Santhakatte, Sharon Cardoza Udyavar, Herald Luis आनी कुटुंब Bangalore, Lavina D Almeida Petri, Vijay Raphael Crasta Katipalla, Melita आनी Sean Lobo Bela, Melvin Gonsalves Kumta, Ravlin Crasta Katipalla, Maurice D Almeida Udyavar, Asha D'Souza Kiren, Gracy D'Mello Kiren, Ulhas Joyce D'Souza Kiren, Jovita D'Mello Kiren, Vidya D'Souza आनी कुटुंब Fazer, Melvin Kiran Crasta Bela, Riva Pinto Kalyanpur, Sandeep Rodrigues Byndoor, Charles Saldanha Nittur. ते सवा ह्या परी आसा ते Lina Rodrigues Byndoor, Ave Maria Bot Malpe, Dillon Colaco Bangalore, HP school टिचरां आनी भुरगीं संताकट्टे, मोंतीन डिसोजा आनी क्रिस्तीन डिसोजा शिरवां, तशेंच जॉन डिसोजाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता रिटा डिसोजा केमण, जुलियन आनी जत्रूस मिनेजस हांच्या आत्म्या खातीर मीस दिता फ्रँकलीन लिझी मिनेजस कालमाडी, अँटनी मिनेजस आनी मार्गरेट मिनेजस हांच्या आत्म्या खातीर मीस दिता जुवान बरेटो कालमाडी, मार्सेलीन आनी जॉर्ज लुवीस हांच्या आत्म्या खातीर मीस दिता विल्मा लुवीस कालमाडी, लॅन्सी कर्नेलियो हाच्या आत्म्या खातीर मीस दिता जेरोम लिल्ली कस्तेलिनो बारकूर, जॉन आनी एलिझाबेथ डिकोस्ता हांच्या आत्म्या खातीर मीस दिता जॉर्ज डिकोस्ता सिद्धकट्टे, लुवीस लीना आनी पियूस फर्नांडीस हांच्या आत्म्या खातीर मीस दिता स्टीवन फर्नांडीस तोट्टम, मॅथ्यू वर्गीस हांच्या आत्म्या खातीर मीस दिता उषा मॅथ्यू आनी पावलीन कुंदापूर, जॉर्ज आनी जेसिंता लोबो हांच्या आत्मा खातीर मेज दिता ग्लेन लोबो, मार्टीन आनी विलियम मतायस सांताकाट्टे. घरच्या आल्मांव खातीर मेज दिता मतायस कुटुंब, कल्याणपूर. कुटम एक सावण जमल्या बापा भेटूंक बलिदान बेदी सरशी एकवटल्या एक काळसान मोडा अर्गां दिता तीन पोणी सोडवून नियाळू सांगाता मेळून जेवता सर्गीचें जेवण वंदन सगीं बापा वंदन सडवणदारा वंदन पराक्लिता वंदन त्रिएक देवा वंदन सगीं बापा वंदन सडवणदारा वंदन पराक्लिता वंदन त्रिएक देवा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्तची कृपा, देवा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मगाळ भावन आनी भयणीनो, आज आमी सां लुसी मार्तीर तिचें स्मरण करता. सां लुसीची इमाज तुमी पळयल्यार, पिंतूर पळयल्यार तिच्या हातांत दोन दोळे आसात. ती तिका आक्रिस्तांव व्यक्ती कडेन लग्न करून दिवंक ಒತ್ತಾಯ केल्लें. ती ग्रेस्त कुटुंबांतली ती आसली आसबदी सगळ्या दुबळ्यांक तिणें विकलें. देखून तिचे लागीं लग्न जालो आयतो आसलो तरणाटो रागार जालो आनी तिका क्रिस्तांव धर्म सोडूंक बळवंत केलें. तिका पाड्यांक बांदून ओडल्यारी हालोवंक जावना. उपरांत तिका उज्यान घालून उलपल्यारी ती उलपोवना. ते दोळे कोंकून काडले म्हणटात तितले कश्ट दिले. उपरांत तिका बालयेंत मारलें. मुगाळ भावन आनी भयणीनो, सां लुसीन जेजूक केदींच नेगार करूं ना, परतो भावार्थ तिचो. देखून आज तिचें स्मरण आमी करता आसतना आमच्या कुटुंबान जायतीं जाणां लुसी म्हणची नांवाचीं आहा, तांचो उडास काडा. आमच्या वाड्यांत आसूं पुरो, पिरगर्जींत आसूं पुरो, त्या सगळ्यां पासून आमी मागया. आमच्या पातकांची दूख धरून सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर्पद्वेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसरून वायट आदरून आनी बरें सांडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भाग्यवंत दान संकार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावों. आमेन. सोमिया काकूळत कर, सोमिया काकूळत कर, क्रिस्ता काकूळत कर, क्रिस्ता काकूळत कर, सोमिया काकूळत कर, सोमिया काकूळत कर. प्रार्थुया. देवा ससनाच्या उजवाडा आपल्या विश्वासी अहंकारी जिवितान आनी रक्तसाक्षिणेच्या धैरादीक मरणान भाग्यवंत लुसी प्रकाश भरीत दिवटी जावंक पावली. सर बरेंपण, प्रामाणीकपण आनी सत आमचे जिणेन सांबाळून आमी उजवाडाचीं भुरगीं जावं आनी एक दीस भाग्यवंत लुसी सांगाती तुज्या महिमेच्या सासणीक उजवाडान आमी तुका बगूंक पावूं. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं करो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एक परांत जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. लेखकाच्या पुस्तकांतलें वाचप. त्या दिसांनी एलिया प्रवादी उज्या सारको उठलो, ताचें उतर चुडी सारकें जळ्ळें. ताणें तांचेर दुकोळ हाडलो आनी आपले उर्बेन ताणें तांची संख्या उणें केली. सर्वेस्पराच्या उतरान ताणें मळब दंपलें आनी 3 फावटीं उजोय सकला हाडलोय. एलिया, तुज्या अजापांनी तूं कितलो महिमेवंत! आपूण तुजे सारको म्हूण कोणाच्यान बाडाय करूंक जायत? उज्याच्या बोवऱ्यान आनी उज्याच्या गोड्यांनी वाडलेले गाडयेन तुका वयर उबारून व्हेलो. देवाचो क्रोध जळचे आदींच शांत करूंक, बापयचीं काळजां आपल्या भुरग्या वाटेन वडोवंक आनी जाकोबाच्यो कुळयो पुनर्स्थापीत करूंक नेमलेल्या काळार आयतो आसूंक तुका निर्मिला म्हूण बरयलेलें आसा. जाणी तुका पळयला आनी जी मोगान मेल्यान ती सुभागी, कित्याक आमकांय खरेंच जिवीत मेळटलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवा दळबारांच्या आमकां पाटी हाड, तुज्या मुखामोळाच्या परसळान आमकां सोडवण लावतली. देवा दळबारांच्या आमकां पाटी हाड, तुज्या मुखामोळाच्या परसळान आमकां सोडवण लावतली. देवा इस्रायलाच्या गोळ्या आयक आमकां, केरुबाच्या मदगात सिंहासनार बसलेल्या प्रकाशिसा, तुजी पदवी तूं उठय, आमचे कुमकेक येवन आमकां जैत लाभय. देवा दरबारांच्या आमकां पाटी हाड, तुज्या मुखामोळाच्या परसळान आमकां सोडवण लाभतली. दळबारांच्या देवा आमचेशी पाटी, सर्गीं तावन पाटी परतून आमकां पळय. हे तुजे दाखवली विश्या उगडास कर. देवा दरबारांच्या आमकां पाटी हाड, तुज्या मुखामोळाच्या परसळान आमकां सोडवण लाभतली. तुज्या उजव्या हातान लायलेले दाखवाली, आपणा खातीर ल्हान व्हड केल्ल्या तुज्या पुता तुज्या हातांनी बाळगोण सांबाळ. तेद्वा आमी तुजे सश्टली पयस सरून वेची नांव, आमकां नव्या जिवान भर तेद्वा तुजी किर्त आमी गायतेल्या. देवा दरबारांच्या आमकां पाटी हाड, तुज्या मुखामोळाच्या परसळान आमकां सोडवण लाभतली. सगळ्या आमी उबी रावया, मिसाचो उद्गार आमी गायन करया. Alleluia, alleluia, alleluia. सोम्याक एक वाट तयार करा, ताच्या पोयनाक रस्तो नीट करा, आनी सगळें मनशाकूळ देवाचें तारण देखतलें. Alleluia, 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 alleluia. सर्वेस्पोर तुमच्या सोवे आसूं. तुमच्याय सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुकाय सुम्या. दोंगरा वयले ते देवोन येताना शिसांनी जेजूक सवाल केलें, तर एलिया पयलो येवंक जाय म्हूण शास्त्री सांगतात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, वय, एलियांनी जायती येवचो आसा आनी सगळें ताणें तयार करूंक आसा हें समा. पूण हांव तुमकां सांगता, एलिया येदोळूच येवन जाला, पूण लोक ताका वळखूंक ना आनी तांणी आपणाक जाय तशें ताका चलयलां. तशेंच मनशा पुताकी तांचे तावन सोसूंक मेळटलें. तो अशें उलयलो स्नान दातार जुवां विशां म्हूण जुवां विशांत म्हूण तवळ शिसांक समजलें. देवाचें उतर हें. वाकडी तुका क्रिस्ता. गोवांचो उंडो आनी दाकांचो होवान, सगींच्या बापा आमी तुका भेटयता. क्रिस्ताची कुडी रक्तान उंडो वायन बदलून जिविताची खाण आमकां दी म्हूण परता. सर्वेस पोरा देवा तीन वाजता तुका उदारपणान दिलां हें जीवन आमकां, जीवन आमचें सगळें तुका भेटयता. मायपासान तें घे म्हूण आमी प्रार्थिता. माया मोगान आमी जियोंक संवसारा, वो तूं आमचेर बापा कृपेचो शिवो. माया मोगान आमी जियोंक संवसारा, वो तूं आमचेर बापा कृपेचो शिवो. म्हज्या भावन आनी भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें हें बलिदान सर पदवेदार देवपाक मान तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या ह्या पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पर मानून घेव. कनवळ्या बापा, तुज्या पुताचे अमोली कुडीन आनी रक्तान तुवें आमकां पोसल्याय. ताचे वरवीं तुज्या मोगान तीर रावूंक, तुज्या जिवान जियोंक आनी सर अडकळींचेर जैत व्हरूंक तुजेशी वसूंक सालुसी रक्त साक्षिणीचे परबे समयर आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता, आमच्या सोमया जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात थंय उबारता. सर्वेस पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया. अयश्य आमी करूंक पावो. सर्वेस पोरा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व कडेन सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक पावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सालुसी तुज्या रक्त साक्षिणीन जेजूच्या पावलांनी सोलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचीत पदवी दाखयली. हे बरी तुका साक्षी दिवच्याक तूं आमकां घट करताय. आनी अशें आमच्या कतकायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजळता. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रथमे निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. पोवी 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 दरबारांचो सर्वीस पोतो सगळी संवसार भरला तुज्या वैभवा. ओस सगी तुका जय, ओस सगी तुका जय, सर्वेस पोराचे लागीं येता ताका जय जय. ओस सगी तुका जय, ओस सगी तुका जय. बापा कोरोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून हिंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत तें वारवतलें, हें म्हज्या उडासा करात. भावार्थ सुगूट परगटुया. सोम्याची सू तुझे मरण आम्ही समारता, तुझे पुनर्जीवन आम्ही परगटता. तुझ्या येण्या सोम्याची सू आम्ही. बापा जेजूच्या मरण स्वामी पुनर्जीवन पुनर्स्वामी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सोडूनची कांच तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतरी आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुज्या पवित्र साबेसो उडास कर. लियो आमच्या भगवान बापा, जेराल्ड आयझक आमच्या गोळीक बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकुलकार तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मुरये देवाच्या माये सांगाती आनी तिचो पती भगवंत जुजे भगवंत धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससना. आमेन. मुखार भावन आनी भयणीनो, आमी जायती मागणी घेवन ह्या पोंतळाक आयल्या. ह्या क्रिसमसाच्या काळा नंतर जायती कार्यक्रम आमच्या कुटुंबांनी आसात, आमची पयन आसा. ही सगळीं योजना जेजूक आमी समर्पिया. सगळ्या योजनांचेर बेसांव मागया आनी मागया आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळमेळ पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतलें आमकां निवार. दया करून जिवितांत संस्काय आमकां दी, सर्गीचें भाग आनी आमचें सोडून जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशें नत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक सोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या ससना. सोमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दिता म्हणलें, तुमकां शांती दवरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवी सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकपठान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रातभर चलयताय सासनाच्या ससनाक. सोमयेची शांती सदांकाल तुमची सवय आसूं. तुमचे सोय आसूं. एकामेकाक आमी शांती पाठोवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले, आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटले, आमकां शांती दी. हो जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळेची जेवणाक आपण लाभलेली आज आमी सर्व सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवन भाग म्हाका पावना, पावना, पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूय म्हज्या काळजांत, जेजूय म्हज्या आत्म्यांत, जेजूय म्हज्या मनांत, जेजूय म्हज्या जिवितांत, जेजूय म्हज्या काळजांत, जेजूय म्हज्या मनांत, जेजूय म्हज्या मनांत, जेजूय म्हज्या जिवितांत. काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा, तुका स्विकार करून तुजे थंय जियेता. काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा, तुका स्विकार करून तुजे थंय जियेता. जेजूय म्हज्या चिंतना, जेजूय म्हज्या सोगदान, जेजूय म्हजे करणे, जेजूय म्हज्या जिणे, जेसूय म्हज्या चिंतना, जेसूय म्हज्या सोबता, जेसूय म्हज्या करणे, जेसूय म्हज्या जिणे. काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा, तुका स्विकार करून तुजे थंयची येता. काळजादार उगडून सोम्यारा कोण आसा, तुका स्विकार करून तुजे थंयची येता. जेसूय म्हज्या कश्टां, जेसूय म्हज्या दुख्खां, जेसूय म्हज्या पिडे शिडे, जेसूय म्हज्या संकश्टां, जेसूय म्हज्या कश्टां, जेसूय म्हज्या दुख्खां, जेसूय म्हज्या पिडे शिडे, जेसूय म्हज्या संकश्टां. प्रार्थुया. सर्व बलिश्ट आनी भोव मोगाळ देवा, कुर्साच्या गोटाची जानवाय तुज्या रक्त साक्षा उदेशी विचित्र तरान तुवें उगडापी केल्याय आनी कुर्सार जेजून भेटयलेल्या यज्ञाची गटाय ह्या संस्कारांत तुवें आमकां दिल्याय. ह्या गटायेन विश्वासीपणी तुजो फाटलाव करूंक आनी पवी सभेंत समेस्त मनशाचे सोडोवणे खातीर सगळे उर्बेन वावरूंक आनी आमचो जीव करसूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडता. देवाची ओडका. हांव हांव आपोवन आपयता आसतना तुमी दयकन मुखार येवचें आनी आमच्या पाद्र्या बतावन तुमची मनाची वात तुमी घेवची. आयच्या जेवणाचे स्पॉन्सर जावन आसात अनीश आनी निलिमा लविटा डिसोजा, कॅनडा, सांताकाट्टे. मेळिल्ल्या सर उपकारा पासत. तशेंच सिल्विया डिसोजा उडपी हांणी तांदूळ दिला. एडिसन स्मिथल डिसोजा कांजार, फ्लोरा ओलिवेरा गंगोळ्ळी, मोंती आनी क्रिस्तीन डिसोजा शिरवा, ग्लेस जे लोबो आनी सुमिता सांताकाट्टे, टेरेन्स नाजरेत सांताकाट्टे, तशेंच मारिया पिंटो आनी कुटुंब शिरवा. इकडे बोर्दी बी घालया आनी वेलंकनी सायबणीच्या नव्यान आमी करया. वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून विनंती कर. वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून विनंती कर. वेलंकणीचे माये तुझ्या भुरग्यां पासून विनंती कर. ये भोव नितळी अंकारी वारी भोव भगेवोन त्रिंदादीन जेजूची भोव निर्मळ आवय जावन ससान थावन तुका विंचून काडली. देवपुताक तूं गर्भी समोवच्या वेळी तुका बगल्या अदीक वर्त्या आनंदाचो उडास करूंक तूं म्हाका फावो कर. म्हज्या मागण्याच्या उर्बेन तोच आनंद परत्यान तुका दिवं वा तो आनीकी सर सोडो हांव भोव चड अत्रेकतां. ये दुखेस्तांचे भोव मोगाळी माये, तुज्या आनंदाचो भक्तीन उडास करतल्यांक तुवें बसयला तो प्रत्येक आदार ह्या म्हज्या गरजेन तूं म्हाका पातय. तुज्या देवपुताची अपरिमीत काकुळटीचेर पातयेवन आनी आमी मागले आमकां मेळटले म्हणल्यार बसवण्याचेर भरवसून आनी तुज्या बळवंत ससायेच्या आदारार हुंदवून भोव कलतेपणी हांव तुज्या लागीं परता. ह्या म्हज्या गरजेन म्हज्या पासत विनंती कर. देवाची भाग्यवंत खुशी वय जाल्यार हांवें मागचे उपकार म्हाका मेळाशे कर, न्हय तर म्हाका अदीक गरज आसचे उपकार मेळाशे कर म्हूण ह्या ह्या नोवेनाक नोवेनाक हांव हांव तुज्या तुज्या लागीं लागीं परातून परातून मागता. मागतां. ते सवाय ह्या परी आसात. बरी भलायकी मोतीक समाधान मेळोवंक, इंटर्नशीप कंप्लीट जावंक, कानाचे समस्या गूण जावंक, दुबय इज्रायल बरें काम मेळोवंक, हाता पांयांक बळ येवंक, शिकपा तेगेत काम मेळोवंक, भुरग्यांचें देणें फावो जावंक, कुटुंबांतली विराराय निवारूंक, स्वंत घर फावो जावंक, पुताचें आमल पियोणें सुटोवंक, युनिवर्सिटींत एडमिशन मेळोवंक, कुटुंबाची जाग्याची कोर्ट केस बऱ्या नितार्थ जावंक, परिक्षेन बरे मार्क्स मेळोवंक, फ्लॅट बऱ्या मोलाक विकून वचोंक, तोंडा भितर पडिल्ले फोड गूण जावंक, विजा प्रोसेसींग बेगीन जावंक, युट्रसांतले सिस्ट ऑपरेशन बऱ्यान जावंक, बेबिरान कावजेनी पयस वचोंक, डिप्रेशनांतल्यान भायर येवंक, आयर्लंडान नर्साचें बऱ्या सांबाळाचें काम मेळोवंक, एजंटान मोस करिनासतना फावो तें काम करून दिवंक, पुतांनी कुटुंबान माया मोगान जियोंक, कॅन्सर पिडा गूण जावंक, ब्युटिशन बिजनेस बऱ्यान जावंक, भुरग्यांनी मिसाक वचोंक, कामा कडेन सांबाळ मेळोवंक, उसमोड कोंकली गूण जावंक, कानाची गोमटेची दूख गूण जावंक, अनैतीक संबंद सोडूंक, दुवेसो बांदतेर बऱ्यान जावंक, नायन्थ क्लासीन शिकच्या भुरग्याक शिकपांत उर्बा येवंक, बरें करून शिकोवंक, इज्रायलाची विजा तशेंच इंटरव्यू पास जावंक, पोटकाणी गूण जावंक, केसरचें रावूंक, भुरग्याच्या हार्टांतलें ब्लड क्लॉट संपूर्ण गूण जावंक, दादल्यान कुटुंबांत आमाल पियोणा वरवीं करचे करकरे उणें जावंक. ह्या तेसावांक आमचीं तेसावां मेळोवया आनी आमी सांगाता माग्या. तुज्या मनाक हांवें करच्या ह्या नोवेना मारिफात तुज्या मध्यस्थिकेंत म्हाका आसची वर्ती पातयेणी उसारूंक हांव खुशी वता. तुजो दैवीक पूत तुज्या कुशींत आसतना ताणें तुज्या खताबीण काळजान पेटयल्ल्या सैमा वर्त्या मोगा आनी आनंदाच्या मनाक हांव तुज्या लागीं परातून मागतां. हे म्हजें मागणें घे आनी ह्या खातीर हांव तुका म्हज्या काळजाचे अत्रेक भेटयतां. नमान बरी कुरप्यान भरलेले सुमे तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरी कुरप्यान भरलेले सुमे तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरी कुरप्यान भरलेले सुमे तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पळ तुज्या कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. हे देवाच्या हे माये, देवाचे घे माये, हे म्हजें प्रणाम. गब्रियल बोडव्यान पहिल्या पावटी वर्त्या मोगान आनी भक्तीन कुरपेन भरलेले म्हळ्या प्रणामाक मेळोवन तुज्या सर्गींच्या आनंदाच्या कुरोवान सपार परजळीक मोतया ते जावन दीत म्हूण हांव खुशी व्हरतां आनी संवसाराची अंतपर्यान ती परजळांत वाडोवन दीत म्हूण अत्रेकतां. हे दुखेस्तांचे भुजवणे देवाचो पूत मुनी संताना तुका भोगल्या वर्त्या आनंदा खातीर हांव तुज्या लागीं परातून मागतां. तुजे पदवेदार मध्यस्थिके मरिफात जोड दी म्हूण हांवें तुजे लागीं मागिल्ल्यो कृपा आनी उपकार ह्या खातीर हांव तुका भेटयतां. तुज्या मानाक येदोळपर्यांत मनशांनी केल्लीं सर बरीं कामां जेजूच्या मोवाळ काळजाच्या मोगान तुजें काळीज पेटलें ह्या मोगा पासत भोव खालतेपणी हांव तुज्या लागीं परातून मागता. आयकून म्हजी खालती मागणी आनी जोड दी म्हूण हांवें मागचे उपकार. आमेन. सोम्याच्या नांवी आमचो आदार. ताणें रचला सर्वांनी संवसार. सोम्या दयेन आयक म्हजें मागणें. आनी म्हजी बोब तुजे सरशी पावोवन दी. सोमी तुमच्या सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रार्थुया. ये सोम्या कुडीच्या पिडेन कोश्टोवच्या तुज्या साकरांचेर दिश्ट घाल आनी तुवें रसिल्ल्या आत्म्यांक सवकसाय दी. अशें कश्टा वरवीं तांची सालतणी बदलून बेगीनच तांकां तुज्या दयेन भलायकी मेळोवन दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. काकुलदार सोम्या बावडताच्या बुजोणदारा तुजी मीत मेर नातलेल्या दयाळाय लागीं आमी मागता. दयेन भेट कर म्हूण ह्या तुज्या साकरांची जशी तुवें भेट केली शिमांवच्या मांयची तांची तूं मिरमत पाव ये सोम्या. आनी आदली भलायकी तांकां पाटी मेळोवन तुज्या इगर्जेन ते तुका अर्गां दिवन दीत जो जियेताय आनी रास करताय देव सश्णाच्या सश्णाक. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या संवय आसूं तुमकां राखूंक, तुमच्या भितर आसूं तुमकां सांबाळूंक, तुमच्या मुकल्यान आसूं तुमकां वाट दाखोवंक, तुमच्या फाटल्यान आसूं तुमची जतन करूंक, तुमच्या वयर आसूं तुमकां आशिर्वाद दिवंक जो बापा आनी पवित्र आत्मा सांगता जियेता आनी रास करता सश्णाच्या सश्णाक. आमेन. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. 145 145. Which स्वाधिकत्म्या पवित्रज्ञा बेगिंस्तुं देवोणु ए स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या मुझे तैरांकुये स्वाधिकत्म्या पवित्रज्ञा बेगिंस्तुं देवोणु ए स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या मुझे तैरावंकुये बापान पाठयलेल्या पवित्रत्म्या बापान पाठयलेल्या पवित्रत्म्या जेसून बसयलेल्या पवित्रत्म्या जेसून बसयलेल्या पवित्रत्म्या धर्मदूतांक धैर्य दिल्ल्या पवित्रत्म्या धर्मदूतांक धैर्य दिल्ल्या पवित्रत्म्या प्रवाद्यांक प्रेरण तूं पवित्रत्म्या प्रवाद्यांक प्रेरण तूं पवित्रत्म्या स्वाधिकत्म्या पवित्रत्म्या वेगीस्तुं देवोनु ए स्वाधिकत्म्या दैविकत्म्या मोजे तैरावोंकुये विस्मित बोधेनार पवित्रत्म्यां विस्मित बोधेनार पवित्रत्म्यां जीविताची पवित्रत्म्यां जीविताची पवित्रत्म्यां भलायके दातारा पवित्रत्म्यां भलायके दातारा पवित्रत्म्या सदां काळजी येवच्या पवित्रत्म्या जेसूच्या पवित्रत्या स्वाधिकत्या पवित्रत्या बेगीन तूं देवोन ये मोगाळ पुता सवे आंकवार मोरी आशीर्वाद आमकां जेसूच्या भोवीत कालस आम्हा सर्वां दी तुझे आशीर्वाद. भलायकेचे माये आमा आमा बसोत बसोत विनाती विनाती कर. कर. दर्या सुक्रा आमा बसोत विनाती कर. तुम्ही समेस्त बडव्यानो आणि भक्तानो आमा बसोत विनाती करा. भाग्यवंत भाग्यवंत पुरुषाचे पुरुषाचे कृपेन कृपेन निवारण निवारण आमच्या आमच्या देवा, देवा, आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.